सर्गेंच्या भोव मोगळा बाप्पा, आमी तुका काळजां तोनार येता. तूं देवांचो देव, धनयांचो धनी, वैजांचो वैज, सरपद देव तूं जावन असे. आम्हा सर्वांचो बापाय तूं जावन असे. अमर तूं, अदरश तूं, आनी ससनाच्या ससनाक जेवचो देव तूं जावन असे. देखून आमी तुका अर्घ येता बाप्पा. भिवकोऱ्या काळजांक धैर्य दिवचो, निराशे जाल्ल्यांक संतोष दिवचो, दुखेस काळजांक संतोष दिवचो, पिडेन पडलेल्यांक भलायकी दिवचो, मेल्ल्यांक जीव करचो, कोड्यांक देश दिवचो, मोन्यांक उलयशें करचो, भेऱ्यांक आयकसो करचो देव तूं जावन असे. तुका असाध्य म्हणजे कितेंच ना बाप्पा, सर सांगता तुका साध्य. आकाश म्हजें शिंयासण, पृथ्वी म्हजे पांयाचे मणे म्हण तूं सांगलें बाप्पा. सर्ग आनी संवसाराचो धनी तूं जावन असे. तुका हर एक संगती साध्य बाप्पा. देखून हांव तुका अर्घ येता. तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारीक धाडलोय आनी तेजो वर्तो मोग तुवें आमकां जेजू क्रिस्ता मरिफत आमकां तुवें कळीत केलोय. आमचे अपराध तुवें पुसून काडले, आमकां मरणांतले तुवें आमकां निवारले, काळोखाच्या सक्तींतले गुलामपणांतले सतराच्या नाले सायंत तुवें आमकां सुटका दिवन जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान तुवें आमकां हाण पावयले बाप्पा. मात्र न्ही, तुजो वर्तो मोग तुवें बसयले त्या पवित्र आत्म्या मरिफत आमच्या काळजांत तुवें धराळ मापांक वतले बाप्पा. आनी कितें बरें, कितें सारकें, कितें सत, कितें नितळ, कितें निर्मळ तें मात्र सोदून काडूंक तुवें आमकां कुरपांनी आदार दिले बाप्पा. तुज्या वाटेन चलोवंक तूं आमकां कुरपांनी आदार दिवनच आसा बाप्पा. त्या पासून आमी तुका अर्घ येता आसतना पेंतेकोस्ताच्या दिसा देंवन येयलो तोच पवित्र म्हजेर आनी हांगा असल्या सर भाव भयणीचे तूं धाड बाप्पा. आनी आमकां सांगता की तुज्या आत्म्यान तूं भर, तुज्या कुरपेन तूं भर, आत्म्याच्या सक्तीन हे देवाचे उतर प्रगट करूंक आनी आयकताल्यांनी तेच पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन भरून ते उतर आयकूंक घेवंक, स्विकार करूंक आनी मानून घेवंक आनी त्या प्रमाणे आपले जिवीत बांदून हाडूंक तूं आमकां कुरपांनी आदार दी बाप्पा. जाणें तुमकां आपण दिला तो देव विश्वासी, अशें आसतना हे तो करतलोच म्हूण तुवें सांगले बाप्पा. देखून हे सर मागणें हांव बेडयता तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. शेवट पर्यंत थी रावता तो बचाव जातलो. जेजू क्रिस्ताक वळखून जेजूच्या पांय तळा येयल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयण्यांनो, हांगासर हर एका दिसा विनवणेचे मागणें चलता. वैमू आयतारांतवन ब्रेस्तारा पर्यंत हांगासर विनवणेचे मागणें आसता. शुक्रार आनी शेनवारा आमचे रितीर आसता. ह्या देवाचे उतर हांगासर आयकूंक मेळटा. आनी विनवणेचे मागणें आतां लगभग सुमार 1 वर्स जालें सुरू जावन. वैमू 1 वर्स लागीं जावन येते आसा. आदल्या वर्सा मे ताचें सुरू जाल्लें. 2 कितें एक बरी खबर आसा. ह्या विनवणेचें एक प्रतिफळ म्हूण सांगीत, ह्या विनवणेच्या मागण्या वरवीं म्हणून सांगीत. हे कितें गे म्हळ्यार केन्ना ही विनवणेचें मागणें सुरू जाला त्या दिसांतल्यान आज पर्यंत केन्नाच बंद जाल्लें ना. लोक ना आनी तो ना, हे ना म्हणून एकच एक दीस बंद जाल्लें ना. वैमू हर एक दीस हांगासर चलता. कित्याक म्हळ्यार हांगा थोडे भाव आसात, हर एक दीस म्हळ्यार बरी सुख नासतना विनवणेच्या मागण्याक येवनूच आसा. आनी खंयचे एक सेवे वरवीं देवाक महिमा जाता पळया, ती सेवा जावन ती देव बंद करूंक दिना. ते हर एक दीस कोण ना कोण आसतात. आयतारा पर्यंत लोक येवन घेवन देवाक महिमा दितात, देवाची आराधना करतात, विनवणी करतात आनी जायते बरेपण जावन आसा. दुसरें कितें गे म्हळ्यार केदारांतल्यान हे विनवणेचे मागणें सुरू जाला ताची प्रतिफळ दिसून येते आसा. आनी फादर जेरीन तुमकां सांगलें, तुमकां उडास आसा जाल्यार विनवणेचें मागणें सुरू जावच्या पयलेंच सांगलें आसा. मुखले दिसांनी तुमकां जायते बरेपण तुमकां पळोवंक मेळटले, हाजो परिणाम तुमकां दिसून येतलो म्हणून सांगलें. वैमू 1 वर्सा फाटीं आनी निजाकी हे दिसून येवनच आसा. जायते बरेपण जावन आसा. तांच्या जिवितांत जायते बरेपण जावन आसा. मात्र न्ही आसतना आतां ते घर भेटी सुरू जाले. मागीर ह्या वर्सांतन आमकां 4 कितें वस्ती रितीर नव्यान सुरू जाले. सुडकेचे इन्नर हिलिंग, आत्मीक वाडावळ म्हणून ते न्हय आसतना आनी जायती वर्सांतन ते बंद जाल्ले. जिविताची जर परत्यान आतां उक्ती जाला. वैमू परत्यान ती आतां सुरू जाला. कित्याक म्हळ्यार हांव जाणा आतां जावंक पुरो जायते लोक हांगासर येतात. आदल्या हप्त्यान ते जायते लोक येवन गेल्लो. पूण अशे जायते लोक आसात तांकां येवंक जायची पूण तांकां भिरांत. तांणी कितें करतात म्हळ्यार तांणी घरा बसूनच देवाचे तांणी आयकतात. जायते लोक आमच्या गांवांत जायते लोक आसात तांणी आयकून आसले हर एक दीस. कित्याक म्हळ्यार हांगा थोडे देवचे धाकले आसा पळय तांकां वेगळी कळटालें. तांकां कळटालें मात्र न्ही. हांवें हांगासर दिल्ले साक्ष जाल्यार तांकां थोड्यांक कळीत जाल्लें. मागीर एक फावटी येवन घेवन एक भयणीन ल्हव सांगता आसा, तुजे साक्ष हांवें आयकले. खंय म्हण सांगिना, तुजे साक्ष हांवें आयकले थंय म्हणटा. म्हळ्यार सांगूंक भिरांत खंय कोण आयकता की जायते लोक आयकतात. जायते हांगा जावचे धाकले जावन दी
थंयसर कळीत जावन घेवन मागीर ताणें म्हाका अशें सांगलें म्हणल्यार आमी हांगासर येतात न्ही की तशें ताणें आमकां सांगले पर आसात पूण हांगा येवंक तांकां भिरांत कित्याक म्हूण म्हाका कळीत ना आनी की तांकां जायती सुटका मेळोंक ना. पळया आज आमकां ह्या भियां वरवीं आमकां आमचें थंय धैर्य ना ह्या खातीरच आज काळोखाची सखत सण आसा की ना. आतां पळय हांगासर झूज जाता इराणांत आनी भायल्या गांवांत झूज जाता आसा कारण कितें अशें परस झूज जावंक इतले परस वायट जावंक कारण कितें. आतां नश्ट मनीस तो नश्ट करूनच आसता वैमू वायट करतलो वायट करूनच आसता पाड करतलो पाड करूनच आसता पूण ताका विरोध करतले हे कितें म्हणटा ते नितीवन मनीस या सत कळीत जाल्ले मनीस ते शांत आसात ते मौन आसा देखून तांचे सकत हा सण आसा भाव भयणीनो. उजोडान जिवनसो मनीस तो शांत आसा तो ताका सत कळीत आसा ते लिपून दवरला देखून आज सैतानाचे बळ चडून वयते आसा भाव भयणीनो. आमी शांत आसा देखूनच तशें जावन आसा कित्याक जायत्या लोकांक सुवार्थ मेळ्ळा उपरांत ते लिपून दवरतात पूर्ण दवरतात जायत्यांक ते कळीत करेजी आसले. आज पळय पुरा लोकांनी कोण पर बिगजे या आतां दयजे वाडान कोण पर आयकून आसा पळय ते सक्कडे जमो जावन हांगासर येयल्लो जाल्यार सक्कडे धैर्य काण घेवन हांगासर येयल्लो जाल्यार आनी हांगा आसलो लोक आनी उर्बेन आनी धैर्यान जेजूक साक्ष दिल्ले जाल्यार कोणाकी भियान आसतना कोणाची भिरान नासतना धैर्यान साक्ष दिल्ले जाल्यार त्या शिसांनी दिल्ल्या बरी. आज कोण आमकां आडयते आसलो कोण आमचे विरोध रावूंक शकते आसलो सक्कडे धैर्य दीक जाल्ले जाल्यार ना हे सारके उतर हे देवाचे उतर म्हणजे सगळ्यांनी ते एक साक्ष दिल्ले जाल्यार कोण आमकां आडयते आसलो कोण आमचो विरोधी जाते आसलो. सांव पावले कडेन सांगता न्ही की देवूच जर आमच्या पक्षान आसा जाल्यार कोण तो आमचो विरोधी म्हूण घेवन. पळय कितले लोक आनी की शेळोन घेवन भियोन घेवन आनी कितले अस्कर जावन घेवन म्हण घेवन घरांत बसतात लिपून लिपून रावतात देखूनच तो आज देवसराची सकत आज वाडून आसा सोडूनच आसा. ताका बरें कळीत आसा भाव भयणीनो ताका ते एक नांवच आसा न्ही इंग्लिशांत क्राफ्टी म्हूण घेवन सांगतात क्राफ्टी म्हूण म्हळ्यार कन्नींग कितें म्हणटात बुलायतलो फसयतलो म्हणजे ताका नांव आसा वयमू ताचें कामच ते फसोवचें जावन आसा भाव भयणीनो. आतां हे झूज पुरा जावंक कारण कितें गे म्हळ्यार पळया जायत्यांक कितें एक संवय आसा फिल्मां पळोवचे टी व्ही पळोवचे सिरियलां पळोवचे तांचो सडावत कितें तुमकां पळोवंक मेळटा. झूज जावचे मारामारी जावचे झगडे घालचे एकल्यान एक 4 जाणांक मारचे एक 50 लोकांक मारचे हिरो विलन म्हणजे कितें दाखोवन आसा. तो पळय सैतान पळया ह्या माध्यमां मरेफात आमचें मन आसा पळय तो मॅनिप्युलेट करनासा आमचें मन आसा पळय प्रोग्राम करनासा. आमकां कितें गे म्हळ्यार आतां पळयतना आमकां बरें लागता एंटरटेनमेंट न्ही गे कितें हितून कांय सत ना गे ओटो एक नाटक न्ही गे ड्रामा न्ही गे म्हणून लोक बरें करून आयकता. तांकां आसा पळय हेरांक कितें म्हणजे वायट जाल्यार तांकां कांय फरक पडना तांच्या घरा पर्यंत ते बॉम्ब पडचे वरेक तांकां कितें लुकसाण जावचे वरेक तांकां कांय फरक पडना भाव भयणीनो. आज ते सिरियलां ते टी व्ही माध्यमां पळोवनच आज लोकांच्या मनांत ते रिगून गेला ते एक एंटरटेनमेंट रिगून गेला. तांकां आतां झुजा विशयान आयकतना या कोणाचे जीव गेलो इतले मिसायल पडले तांकां कांय फरक पडना कित्याक म्हळ्यार आमी सुरक्षीत आसात न्ही गी आमचे कुटुंबाच्या काल्यामणे जाला गी आमकां कांय जावं ना. ते खंय गे पयस जाते आसा सदां सकाळीं उठून न्यूज पेपरांत आज कितले लोक मेले टी व्हींत आनी कितले लोक मेले कितले मिसायल गेले कितले लोकांचें लुकसाण जालें आमकां कांय फरक पडना अशें ताणें पुरा मॅनिप्युलेट करून दवरला ते सैतानान ह्या लोकांक देखूनच हे वायट म्हूण कळीत आसून कोणी विरोध करतले नात भाव भयणीनो. आज सत कळीत आसलो लोक आज शांत आसा देखून आज फटेचें बळ सडलां उजवाडांत आसलो लोक आज थंड आसा देखून आज काळोखाचे सकत ते सण आसा भाव भयणीनो. त्या पासत देवाची तर गरज जावन आसा उतरावरी आमी धैर्य दीक जाता वयमू देवाचे तर आयकल्यार मात्र आमी धैर्य जाता आनी खंयचें धैर्य आमकां मेळना भाव भयणीनो. सांव पावलो सांगता न्ही की आमचें धैर्य विशेश म्हूण घेवन हे संवसारांत मेळचें धैर्य न्ही भाव भयणीनो हे देवाच्या उतरान मेळचें धैर्य हे उतर मात्र आमकां धैर्य जिवीत आमकां दिवंक शकता. आनी हे उतर कळीत आसलो लोक जर तर शांत आसा मौन आसा कोणाचे विरोध करिना म्हळ्यार वायटाचो विरोध करना पातकाचो विरोध करिना बदलाक तो बी तांतूनच मेता जाता जाल्यार मागीर खंय उरलें आनी कोणाक ते विरोध करचे वयमू. जाता देखूनच आ संवसारान तेजें बळ कशें तो सडोवन आसा पळया कशें जायते लोकांक नाश करना आसा कोणाक कांय फरक पडना तांच्या घरांत बॉम्ब पडचे रे कोणाक कांय फरक पडना खंय पयस जाता म्हणून आनी साबार जाणक तुमकां आतां कळीत जाला आसूंक पुरो आतां पुरो झूज द्वेशावरी जायना वयमू आतां द्वेशावरी झूज जाता वय पूण सडावत झूज तशें न्ही थोडे बिझनेस जावन आसा आतां झूज एक बिझनेस जावन गेला भाव भयणीनो. कित्याक म्हळ्यार इतले हातेर तांणी तयार करतात मिसायल तयार करतात बॉम्ब तयार करतात ते खंय कडेन स्टोर करून दवरल्यार तांकां ते लुकसाण जायना गे कुंभ खावन वचना गी देखून ते सेल जाय जाल्यार कितें करची झूज करची आनी कितें ताका आतां ते एक बिझनेसच जावन गेला. खंय झूज जाती आसा आतां इंडियन आमकां सिलिंडर ना आमकां आज पेट्रोल ना कारण कितें
कितें तुमी कोणाक इसारा पळया आतां पोरं नाल्लाची रेट आनी पुरा देंवला आतां वयमू कित्याक म्हळ्यार झूज ते आसा पुरा बोटी भायर वचनात भायले भितर येनात पुरा बेश्टे एक तांकां एक नीब जावन आसा तांचे फायदो धरचे खातीर हे पुरो बिझनेस भाव भयणीन पुरा झूज कित्याक म्हळ्यार आतां युक्रेन आनी रशियाच्या झुजान कितले वर्सां जाल्ले तो पुतीन मेलो गी या युक्रेनाचो तो कोण अध्यक्ष तो मेलो गी अध्यक्ष मरनात मोर्चे पुरा निरापराधी सैनीक पापांचे कोणी कोण म्हणजे अस्कत आसा पळय ते मात्र त्या झुजान मरतात हे हांचे बॉल्स घट्ट करून सुरक्षीत आसा भाव भयणी ते जावन दी तांचे कुटाम जावन दी हे पुरा सैतानाचें काम ते जावन आसा देखूनच पळया कोणाक देवाची तर लाभला तेणी धैर्यादीक जायचे आनी देवाची तर मात्र आमकां धैर्यादीक करता म्हणटा देवाची तर एक उतर आमी आयकुया इजायाचो बूक अवसर 50 आनी वोल 4 कितें सांगता आयजाया चॅप्टर 50 वर्स 4 कितें सांगता आमी आयकुया थकलेल्यांक धैर्य दिवचें एक उतर सांगूंक थकलेल्यांक धैर्य दिवचें एक उतर सांगूंक हांवें जाणा जावच्याक सरेस्परा देवान म्हाका एका शिसाची जीब दिल्या थकलेल्यांक निराशे जाल्ल्यांक कंगाल जाल्ल्यांक केवळ देवाचे तर मात्र धैर्यादीक करता बाबा देवाच्या उतरावरी मात्र आमी धैर्यादीक जाता आनी केन्ना ही सुवार्ता हे सत्य सगळ्या संवसारार प्रसार जाता तेन्ना मात्र ते खोट्याचे या त्या अनिश्कळपणाचे या वायटाचे अंत जाता म्हणटा आमी आयकुया माथेवाचो वांजेल अवसर 26 आनी वोळ 14 मॅथ्यू चॅप्टर 24 वर्स 14 कितें सांगता आनी समेस्त परजांक सत कळीत जावचे खातीर समेस्त परजांक सत कळीत जावचे खातीर राज्याची ही राज्याची ही सुवार्ता सगळ्या संवसारार परगट जातली सगळ्या संवसारार परगट जातली आनी उपरांत येतलो अंत उपरांत येतलो तो अंत काळोखाचो अंत अंधकाराचो अंत गुलामपणाचो अंत हे अंत येयल्यार हे सुवार्थान आसलो सत सगळ्या संवसारार परगट जायचे म्हणून आनी पळया आतां देव जायते बरेपण करनात आसा ताळा हांवें सांगले विनोदाच्या मागण्या वरवीं आतां जिविताची झरी आतां सुरू जाला वयमू आतां सकाळी तुमी दिसपट्टे ग्रासाक वेचे पयले तुमचें कितें काम सुरू करचे पयले वयमू देव हातून एक संदेश दिते आसा भाव भयणीनो पयले कितें सलीसायन मेळटालें आतां तितलें सलीसायन मेळना आतां तुमकां जिविताची झर जाय जाल्यार वेळार उठोवंक जायची न्हीद खेळोंक जायची आनी कितें मेहनत करूंक जायची परिश्रम करूंक जायची आनी त्याग करूंक जायची बेश्टे उतर देव आमकां दिना कित्याक एका टायमार सलीसायन मेळटाले लोकांक ते नाका जाले पूण आतां तुमकां जाय जाल्यार वेग्गी उठून घेवन ते आयकूंक जायचे कित्याक म्हळ्यार देवान तो प्रवाद आमोस प्रवादी मार्फत सांगलेले आसा आमी आयकुया आमोस प्रवादीचो बूक अवसर 8 आनी वोळ 11 आनी 12 कितें सांगता आमोस चॅप्टर 8 वर्स 11 to 12 कितें सांगता आमी आयकुया वय येतले दीस येतले ते दीस उलयता तो सरेस्पर त्या दिसांनी हांव देशाचेर दुकोळ धरतलो लोक बुकेतलो पूण जेवणा खाणाक न्हय लोक तानेतलो लोक तानेतलो पूण उदकाक न्हय बगार सरेस्पराचें उतर आयकूंक मागीर मुखली वळ दर्यांत दर्या पर्यंत ती लोकून वेतली उत्तरेतावन उदेंती पर्यंत ती भोंवतली सरेस्पराचें उतर ती सोदतली पूण ते तांकां मेळचें ना म्हणून घेवन सांगला पळय आमी बागी आमकां आनीक मेळते आसा भाव भयण पूण अशें देवान सांगलें आसा थोड्यांक ते उतर मेळचें ना केन्ना पर्यंत आमकां मेळते आसा त्या पर्यंत आमी ते एकटे एकाची गरजेचें जावन आसा कित्याक असो एक काळ येवचो आसा तुमकां उतर सोदल्यार तुमकां मेळचें ना म्हणून ताच्या उपरांत मागीर कांयच ना देखून मागणे कितले गरजेचे हे जिविताची जर ह्या देवाचे तर आयकुनचे कितले गरजेचे म्हणून देव आमकां दाखोवन दिते आसा आनी पळया जायते बरेपण ह्या मागण्या वरवीं आमकां मेळूनच आसा न्ही गी आतां विनोदाच्या मागण्या वरवीं एक प्रतिफळ आमकां मेळ्ळां म्हणून सांगीत इतले लोक जायते बरेपण जाले जायते भाव भयणी सेवेंत येयले जायते बरेपण जावनच आसा भाव भयणीनो देखूनच आनी कोण विनोदाच्या मागण्याक येवंक ना पळय तेणें येवन त्या मागण्यांत मेथोडोनचे गरजेचे जावन आसा आनी कोण प्रत्येक जाण सेवेंत आसा तेणें बी करचें ते गरजेचें जावन आसा भाव भयणीनो कित्याक म्हळ्यार तुमी जेजो विशयान तुमी आयकला सगळो दीस भर सुवार्ता प्रगट करतलो वयमू सगळो दीस त्या शारांत ह्या शारांत वचून घेवन देवाचें उतर प्रगट करतलो पिडेस्तांक गूण करतलो देवसां दांडयतलो मागीर कितें बरेपण करूंक आसा बरेपण करतलो शिकवण दितलो पुराय करतलो मागीर सांजे वचून कितें करतलो विशय करतले म्हाका पुरो जाले पांय वळता वचून घेवन न्हिदतलो गी रेस्ट करतलो गी पळया सगळी रात सैती एक पिटी मागण्यार खर्चिल्ली सैती जेजून आसा शिसांचे ते विसवण करचे पयले सगळी रात दोंगरार वचून मागण्या करतलो एक सुरे सुवातेर नातले एक सुरे सुवातेर वचून घेवन मागण्या करतलो जड नातले सुवातेर वचून घेवन मागण्या करतलो सकाळी वेळार उठून घेवन मागण्या करतलो जेजूची संवयत ती जावन आसली खंय तुमी आयकला न्ही गी जेजू सिनेगॉगांनी गेलो आपल्या संवय प्रमाणे शिकूंक लागलो
जेजू एकसरे सुवातेर गेलो आपल्या सवये प्रमाणे मागणे करूंक लागलो. ती एक संवयच जावन गेल्ली की जायते लोक शुक्रार सांजोर येता केदार येता मागीर राखून रावन आसा तर ती बी एक बरी संवय ती जावन आसा. जेजूक ती एक संवय आसली आनी सगळी रात या सगळो दिसभर मागणे करतलो देखूनच ताचे प्रतिफळ मागीर दुसरे दिसा पळोवंक मेळटलें. जायते देवसाराक तो जोडयतलो, शिकवण दितलो, जायते बरेपण करतलो. आतां हांगा सेवेन जाल्यार आमी कितें एक उर्बेन आमी सेवा करूंक शकता जाल्यार एक मागण्याचें प्रतिफळ जावन आसा भाव भयण. म्हणजे म्हाका आतां 2 ऑप्शन दवरल्यार तुका विनवणी जाय की या देवाचे उतर दिवंक जाय जें म्हणल्यार हांव निजाकी विनवणीत हांव चूज करता. कित्याक म्हणल्यार ते आसल्या शिवाय म्हाका मागीर ही सेवा करूंक जायना. मागण्यांत आसले वरवीं शिवाय म्हाका हे उतर दिवचें जावन आनी खंयची सेवा करूंक जायना. ते गरजेचें जावन आसा, हे बी गरजेचें पूण ते चड गरजेचें जावन आसा. ताजो प्रतिफळ मागीर आमकां सुवाते वरवीं ते दिसून येते आसता. देखून जेजू कितें सांगलां, जागृत रावा, चतूर रावा, जागे रावन मागणे करी जाय म्हूण सांगलां. वय मू आमी आयकुया मातेवचो वांजेल अवसर 26 आनी ओळ 40 आनी 2. मॅथ्यू चॅप्टर 26 वर्सेस 42 कितें सांगता. मातेव थंयसर जागे रावा, ताळणेक सांपडनाशें मागणे करा म्हणून. जागे रावा जागे रावा आणि तुम्ही ताळणेक सांपडनाशें मागणे करा. आनी तुमी ताळणेक सांपडनाशें मागणे करा. आत्मो तयार आसा तें खरें, आत्मो तयार आसा पूण कूड अस्कत. कूड अस्कत. जागे रावा, जागृत रावा म्हणून. आनीक उतर आमी आयकुया तातूंतच मातेव अवसर 26 आनी ओळ 40 आनी 2. मॅथ्यू चॅप्टर 24 वर्स 42 आमी आयकुया या 41. देखून तुम्ही जागृत रावा, तुमी जागृत रावा. खंयच्या दिसा तुमचो धनी येतलो तें तुमी नेणात. हांगासर बरयला जागृत रावा. परत परत जेजून आमकां सत्र दिला, जागृत रावा, जागे रावा म्हणून. आनीक उतर आमी आयकुया 25 वर्सेस 13 तातूंतच 25 वर्सेस 13 25 आनी ओळ 13. देखून जागृत रावा, जागृत रावा. कित्याक तो दीस आनी ती घडी खंयची म्हूण तुमी नेणात. तो दीस आनी ती घडी खंयची म्हणून तुमी नेणात. देखून जागृत रावा, तुमचे सत्रेचे दोळो दवरा म्हणून परत परत देवाचे तर आमकां ताकीद दिवनच आसा आनी आमकां सत्रे दिवनच आसा. फर्स्ट थेसलोनिका चॅप्टर 5 वर्स 24. थेसलोनिकाक बरयल्लें पयलें पत्र अवसर 5 आनी ओळ 26 कितें सांगता. जाणें तुमकां आपोवणें दिला तो सदांच विश्वासी, तशें आसता तो हें तो करतलोच. जाणें तुमकां आपोवणें दिला तो सदांच विश्वासी, अशें आसतना हे तो करतलोच म्हणून देवाचे तर सांगता. आमी एक सत आमी जाणा जावंक जाय जी देव सदांच विश्वासी तो जावन आसा. आतां तुमी जायते जाणां तुमच्या वेहिकलार आयलात, या हेरांच्या वेहिकलार आयलात, या बायकार आयलात, या बसार आयलात, या कोणा सांगात तुमी आयलात. आतां ताणें तुमकां आपोवणें दिल्लो म्हणून सांगिना, तुमकां कोणा हांगासर आपूण हाडला पळय त्या मनशा विशयान सांगिना. या हांगासर देवाच्या दितल्यांचे या सेवा करतल्यांचेर या कोणी देवाचे सेवक आसल्यार तांचेर पातळी दवरा या तांणी विश्वासी म्हणून सांगना. पूण कोणें तुमकां आपोवणें दिला हांगासर, कोणें तुमकां हांगासर निजाकी वडला तो सांगते आसा, ताजे विशय सांगते आसा, तो विश्वासी जावन आसा. पळय इतली वर्सां हांगासर देवाचे उतर परगट जावनच आसा. केन्ना म्हणे एडवर्टायजमेंट केल्ले, पब्लिसिटी केल्ले, या कोणा म्हणे जायरात केल्ले हांगासर तुमकां पळोवंक मेळ्ळा की कले विचित्र घडीत न्ही की. कोणाक सांगूंक ना, काही आपोवंक ना, फोन करून आपोवंक ना, कांयच ना. जाल्यार पळय कितले लोक शुक्रार सांजोर येयल्ले म्हणटना कशे धांवून येतात पळय. कित्याक म्हळ्यार पब्लिसिटी करतलो एकलो आसा, वडतलो एकलो आसा, आपयतलो एकलो आसा, सकाळी वेग्गी उठून घेना वस वस म्हणून थापडून घेवन धाडतलो एकलो आसा भाव भयण. ते ताचें काम जावन आसा. कित्याक तो विश्वासी देव तो जावन आसा. अशें आसतना हे तो करतलोच. आनी देव पळया आमचो देव पवित्र देव, परिपूर्ण देव, संपूर्ण देव, परिशुद्ध देव, काही एक कल्मश ना, कांयच एक खोटेपण ना, इल्लेशें एक खत साहित्य ना म्हणून आमी जायते पटी आमी आयकलां वय मू देव संपूर्ण तो जावन आसा म्हणून. देव संपूर्ण जावन आसा तशेंच ताची वाट बी ते एक परिपूर्ण जावन आसा म्हणटा देवाचे तर. देवाची वाट बी संपूर्ण जावन आसा. देवान घाल्ले ते योजनय बी संपूर्ण ते जावन आसा. ते सारके ते जावन आसा. जावंक पुरो सुरवात इल्ले कश्ट जावंक पुरो पण निमाणे एक शेवटा पावतना ते तुमकां कळीक जाता हे देवाचे मांडावळ सारकी ते जावन आसा म्हणून. देवाची वाट परिपूर्ण जावन आसा म्हणटा आमी आयकुया किर्तनाचो बूक अवसर 18 आनी ओळ 30. साम चॅप्टर 18 वर्स 30 कितें सांगता आमी आयकुया. देवाची वाट परिपूर्ण. पुरो देवाची वाट परिपूर्ण म्हणून सांगता. देव कितें आमच्या जिवितांत कितें योजन घालता, मांडावळ घालता ती परिपूर्ण जावन आसा.
आतां पळया ह्या जाग्यार कितले लोक येयले, ह्या जाग्यार आतां कितले लोक आसात. एक आमी जाणा जावंक जायची, कोणाक देवान आपयला जाल्यार तांच्या जिवितांत एक येवजण म्हणलें आसत, देवाचें एक मांडवळ म्हणलें आसत, देवाची कुशी म्हणलें आसत. हर एकल्याच्या जिवितांत तें आसा. ओ म्हाका कांय ना, ताका मात दिला, तांकां मात दिला म्हणून आमी सांगूंक जायना. हर एकल्याच्या जिवितांत तें आसत भाव भयणीन. किर्तनान एक कडेन सांगलां न्ही की तुमकां अद्भुत आनी विचित्र रितीन रचला म्हणून देवाचे सारकेचे स्वरुपाचे जावन देवान आमकां रचला. बेश्टेच आमी ह्या संवसाराक आमी येवंक ना भाव भयण. तेजें एक योजन आमच्या जिवितांत आसा. जावंक पडूं थोड्याच्या जिणेंत तें दिसून येना जाल्यार कारण तो एकलो सेवक आसा न्ही की ताका एक देणें मेळ्ळें, ताणें पूर्ण दवरलें पळय, देखूनच ताणें पूर्ण दवरला तितलेंच. देवाच्या कुशेक ताणें खालतें मन घालिनात, या पाटी सरतात, भियेतात, या आमकां नाका म्हणून ते एक भोंवतणी एक वोंय घालन घेवन ताचे भितरच ते रावतात. इंग्लिशीन सांगतात न्ही की कम्फर्ट झोन म्हणून. तांकां ते कम्फर्ट झोन तांकां सोडूंक नाका, त्याग करूंक नाका, देवाच्या कुशेक खालतें मन घालूंक नाका, इल्ले कश्ट दगदणी तांकां सोसूंक नाका. देखूनच तांचे थंय देवान गेल्ले ते योजन संपूर्ण काही जाल्ले ह्या दिसून आमकां सर येना. पण जायते लोक असे आसात देवाच्या योजना खालते मन घालतात देखून ते देवाचे योजना संपूर्ण जाल्ले बी दिसून येता. हर एकल्याच्या जिणेंत देवान ते एक योजना म्हणले घाला भाव भयणीनो. पूण ताका आमी राखून रावंक जायची. आतां मागले आजच तुमकां मेळटा म्हणून सांगूंक जायना. आजच तूं रोयते, आजच तुका फळ मेळटा, आजच तुका प्रतिफळ मेळटा म्हणून सांगूंक जायना. ताका राखून रावंक जायची. तीन संगती आमकां गरजेची जावन आसा. हांगासर येयल्ल्या उपरांत तीन संगती भोव गरजेची जावन आसा. एक देवा मुखार आमी सदांच खालती जावंक जायची, खालतेपण गरजेचें. आनी एक देवाचें तें प्रतिफळ मेळटा पर्यंत सोंसणीक जावचें गरजेचें. आनी भोव चड घेवन देवाक विश्वासी रावचें गरजेचें भाव भयण. खालतेपण, सोंसणीकाय आनी विश्वासीपण हे तीन संगती हांगा असल्या हर एकल्यांक देवाचे वळखले हर एकल्यांक गरजेचें जावन आसा. विश्वासीपणूय गरजेचें जावन आसा. हांगासर येवन घेवन देवा मुखार हांव भक्त म्हणून घेवन पाटी वचून घेवन आमकां जायल्या प्रमाणे जियेल्यार जायना. या आमकां कितें बरेंपण मेळ्ळें म्हणून आमी लुसिफरा बरें हांकारी जाल्यार मागीर जायना, मागीर देव आमकां सकला घालता. या आनी जावना म्हणून सोंसणीक नासतना पाटी सरल्यार जायना. कित्याक म्हळ्यार इनाम दिवन सो वेळ येतना मागीर आमी ना आसूंक की पुरो वय मू इनाम दिता आनी सोमी येयलो म्हणटा आमी ना आसूंक की पुरो. देखून हे तीन सांगती भोव गरजेची जावन आसा. देखून जाकोबान ते एक कडेन सांगलें न्ही की आमी आयकुया जाकोबाचें पत्र अवसर 5 आनी 7 कितें सांगता. जेम्स चॅप्टर 5:7 कितें सांगता आमी आयकुया. आतां भाव भयणीनो, सोमी येता पर्यंत सोंसणीक जाया. सोमी येता पर्यंत सोंसणीक जाया म्हूण सांगता. म्हळ्यार केदाळा पर्यंत सोमी केदाळा येता आमकां कळीत आसा की, पूण केन्ना येता त्या दाळा पर्यंत तुमी सोंसणीक जायची. हे सोंसणीक म्हणजे केदेकच आमी सांडूंक नजो. फादर जेरी पयलीं सांगतलो, मस्तोपडी सांगला, तुमी आयकला, इंग्लिशान सांगतलो, आय वील विन नॉट इमिडिएटली बट डेफिनेटली म्हणून. हांव जिखता आजच न्ही पूण एक दीस म्हणून. बरें उतर सांगतलो. कित्याक म्हळ्यार जैत म्हणजे आसत भाव भयणीनो. प्रतिफळ म्हणजे खंडी जावनी आसा. देवाची ते योजना आसा जाल्यार ते संपूर्ण काही तो करताच. त्याला आमी आयकलें न्ही की ताची वाट परिपूर्ण जावन आसा. तो हे तो करतलोच भाव भयणीनो. कितेंय चिंचे नाका. आतां जावंक पळय जायते मागणे आमी दवरनासात, जायते आमी तेसांव आमी घालनासात. ते हर एक देव संपूर्ण काही पावयतलो पूण ताच्या रितीन तितलेंच. ताज्या वेळा प्रमाणे ताज्या मांडवळे प्रमाणे ते जाताले. आमचे कुशीन आमकां जायल्या प्रमाणे जावचें ना. आमकां अशें भोगतलें की म्हळ्यार आमी जर तर आमी देवाक आमी विश्वासी रावता जाल्यार देव आमच्या जिवितान असले परा महिमा तो, असले एक योजन तो संपूर्ण काही पावयतलो की, असले परा एक अद्भुत विचित्र तो करतलो की आमकां ते एक सोपण तशें दिसतलें भाव भयणीनो. आमी चिंतल्या परा चड, आमी मागल्या परा चड तो आमकां दिवंक शकता म्हणून देवाचें सांगिना की. आमी आयकुया एफेस घरांक बरयल्लें पत्र अवसर 3 आनी 20 कितें सांगता. एफेशियन्स चॅप्टर 3:20 कितें सांगता. आमी कितें चिंता पळया, कितें मागता पळया, ताजे परा चड तो आमकां दिवंक शकता म्हणून देवाचें ते सांगता पळया. आमचे थंय आपली सकत चलयतल्या आनी आमी मागता ताचे प्रास वा चिंता ताचे प्रास कितल्याकी चड मापान कितलेकी चड मापान सर्व वस्तू करूंक शकतल्या देवाक पवित्र सभेंत आनी जेजू क्रिस्त थंय महिमा जावं संततीचे संतती पर्यंत. आमी चिंता त्या परस चड, आमी मागता त्या परस चड तो आमकां दिवंक शकता भाव भयणीनो. पूण त्या वेळा पर्यंत आमी सोंसणीक जावन आमी रावंक जायची. आतां तुमी म्हाका सांगा, तांबड्यो दर्यो 2 भाग जाले वय मू. कोणाच्या काळार जाले? मोजेच्या काळार जाले वय मू. जायते इस्रायल लोक आसलो. मागीर सर्गांतान मन्ना देंवले, ते बी त्याच काळार जाले. मागीर आनी कितें जालें, दोंगर खटपातान उदक वाडलें वय मू. मागीर इजिप्तांत 10 कितें खरगां येयली. मागीर आनी कितें जालें, दर्यो 2 भाग जाले. मागीर आनी कितें जायती आजापां जाली वय मू. एक पटी दाट
ते कुप्पा जावन दी दाट धुंवर जावन दी देवाची महिमा देवाची प्रतापस ते दोंगरार दिश्टीक पडले कितले परा अद्भुत विचित्र आनी कितले महिमा परा त्या काळार त्या दिसांनी दिसूंक येयले वैमू त्या लोकांक तितलो भावार्थ आसलो गी पळया त्या लोकां परस कितले गी चड भावार्थ आमकां आज लाभला वैमू जेजोने कडेन सांगलें न्ही की तुवें पळोवन सात मानले पण पळय नासतना सात मानता ती कितली भागी म्हूण घेवन देवान आमकां चड भाग्य म्हूण सांगला कित्याक म्हळ्यार हे सकट आमी पळोवंक ना जाल्यार आमी भावार्थांत आसात खंयचे देवाक वळखना आसा केवळ एकानीचा देवाक आमी वळखून आसा भाव भयणीनो तांचे परस कितलेगी चड आमी एक भाग्य म्हूण सांगीत या सुभाग्य म्हणून सांगीत तर आमच्या जिवितांत देव कसली अद्भुत कसली विचित्र तो करचो ना जर तांच्या जिवितांत इतलें केलें जाल्यार आमच्या जिवितांत तो कितलें करचो ना पूण त्या खातीर देवाक आमी चड चड विश्वासी रावचे खालते रावचे आनी सोंसणिकेन राखून रावचे चड गरजेचें जावन आसा देखून थोडे दाखले आमी आयकुया कशें ताणें आपल्याचे खालतेपण ताणें सांबाळले सोंसणिके ताणें सांबाळले आमी थोडे दाखले वरवीं आमी जाणा जावया आमी आयकुया उत्पत्तीचो बूक अवसर 40:1 आनी ओळ 14 पर्यंत जेनेसीस चॅप्टर 41 वर्सेस 14 to 16 पर्यंत आमी आयकुया फाराव्यान झुजेक आपोवंक धाडलो तांणी ताका बंदेंतलो तुर्तान भायर हाडलो झुजेन आपलें खाट तासलें आपली मुस्तेकी बदलिली आनी फाराव्या मुखार येवन तो रावलो फाराव्यान झुजेक म्हळें म्हाका एक सोपाण पडलें पूण ताचो अर्थ सांगूंक कोणूच सकना तूं कसलेंय एक सोपाण आयकून ताचो अर्थ दिवंक शकताय म्हूण सांगिल्लें हांवें आयकलां झुजेन फाराव्याक जाप दिली हांव न्हय बगार देवूच फाराव्याच्या बरेपणा खातीर फावो ती जाप दितलो पळया हांव न्हय बगर देवच फाराव्याक फावो तसली जाप दिता म्हणून झुजे सांगते आसा कितले वर्सां तो कश्ट नासा ते न्हय आसतना तो बंदेन गेला पूण ताणें कांय सूख आदरूंक ना सूख करिनासतना ते बंदेन तो आसा कितले लोक जायते लोक मागणे केल्ले हांवें आयकले निरापराधी लोकां खातीर मागून आसात जायते लोक आसा ह्या संवसारांत काही अपराध करूंक ना कांयच पाता करूं ना जाल्यार त्या जैलांत त्या बंदेन तांणी कश्ट नासा तांचे पासून ती विनवणेच्या मागण्यांत थोडे लोक मागतात कित्याक म्हळ्यार कांय करिनासतना एक बंधन वेचें म्हळ्यार ते न्हय गी आमकां पळया आमी कांय सूख करिनासतना कोण म्हणे आमचें सूख दाखोवन दिल्यार आमकां थोड्यांक कितले राग येता सूख नासतना सांगतात न्ही की सूख आसून सांगल्यार एकल्याक मग तशें उलयतात तसल्यांक जैलांत वचून गेल्यार बंदेन गेल्यार यो पळया इतले वर्सां तो कश्ट नासलो बंदेंत आसलो पूण आनी पळया सबाजान तुमी पळयला जाल्यार कारण नासतना जैलाक गेल्ले या बंदेन गेल्ले थंय गेल्लो उपरांत तांचें परिवर्तन जाता की कोणान परिवर्तन जावन घेवन बरो जावन पाटी येयल्लो आसा की बदलाक तो ल्हानसो एक सोर जाल्लो जाल्यार तो भितर गेलो भितर वचून पाटी येयल्या उपरांत आनीकय चड वैमू आनीकय चड तो क्रूड जाता पयलो ल्हान सोर आसलो आतां व्हडलो सोर जावन गेलो कित्याक म्हळ्यार तेंचें वातावरण तशें आसा तेंचे लोक तशे आसा तेंचें खाण जेवण तें एनवायरमेंट तशें आसा तशें तांकां कर येता एक ताजे तांकां आतां एक हें जाला कितें म्हणटात एक घात जाला विश्वासघात जाला ताका अन्याय जाला ताच्या वयल्यान ते परिसरांत तो रावन तो बी एक धारों काळजाचो ह्या क्रूर मनशा बरी तो जावन तो पाटी येता वय कित्याक जैलांत वचून कोणी सुदरले ना पूण हांगासर पळय झुजे पळया इतले तो कश्टालो इतले वर्सां तो बंदेंत आसलो पूण ताच्या उपरांत जो ताका पाटी ताका सुटका मेळ्ळा वेळार हांगासर येवन तो देवा कशी महिमा दिता पळय आपणा वरी जाता आपणाचें सक्तें जाता म्हणून सांगिना बगर देवच तुका फावो तसली जाप दिता म्हणून देवा कशें तो विश्वासी रावता पळय आतां झुजे कडेन नातले गी ताका वायटाक वचोंक पाता करूंक ताका अवकाश नातले गी कितले अवकाश आसले तो खंयचेय गांवांत आसा खंयचेय राष्ट्रांत आसा कोणी ताका पळयतले ना तो पूण कितले तो खालतेपणी कितले तो विश्वासीपणी देवाक रावलो पळय कितले ते सोंसणेकेन रावलो पळय कितले फावटी ताका भायर येवचे अवकाश आसल्यार ताका मेळोंक ना जाल्यार ताणें सोंसणेकेन ताणें होगडूंक ना ताणें खालतेपण ताणें होगडूंक ना पळया भाव भयणीनो तेजे तान कितले आमी शिकूंक आसा कितलो तो खालतो जालो पळय आनी पळया ताका पळय ताजे एक जाणटेकायेक ताजे बुधवानकायेक ताका फारावयान ताका अधिकार दिले सगळ्या इस्रायल लोकांचो ताका एक केलो अधिकार केलो वैमू पळय ताका केन्ना म्हण ताका हेजे मतींत येयले गी हाणेन अत्याचार केला आनी कोणाचे कितें गी वय त्या स्त्रियेक अत्याचार करून घेवन ह्यो बंदंत आसा म्हण घेवन ताजे विशयान ताका म्हणी सोदना केले गी वय गी न्ही गी म्हण घेवन ताजे मुस्कार पळयतना ताका कळ्ळें आसा पळय ओ असले पाता करूंक शकता गी ह्यो निरापराधी मनीस हेजे तोंडारच कळटा कितले शांत आसा कितले एक सोंसणेक ताजे थंय आसा ताजे थोड्यांचे तोंड पळोवन ते लोक सांगिनात की कितलो एक पापा आसा ह्यो मनीस कित्याक म्हळ्यार ताजे थंय सरेस्पर आसलो देखून ताजे तोंडार तसलें एक लक्षण दिसून येतलें भाव भयण कोणी ताजे विशयान दुबाव करूं ना ह्यो करूंक शकता गे म्हण घेवन आनी एक गजाल कितें गे म्हळ्यार तो पळय इतले वर्सां बंदेन तो आसलो इतले वर्सां तो कश्टान तो आसलो केन्ना म्हणे ताजे भाव ताका सोदूंक येयलात गी
पळया त्या टायमार तो बंद जाता आसतना त्या इस्रायलांत दुकाळ पडूंक ना. दुकाळ पडले वय पूण तो बंद जाता आसतना पडूंक ना. बंद जाता आसतना दुकाळ पडले जाल्यार ह्या लोक तेजे भाव खाण या जेवण सोदूंक घेवन येयल्ले जाल्यार आनी जर तर हाका पळयल्ले जाल्यार न्ही गे यो हांगा बंदन आसा या खंयची की एक गुलाम वावर करना आसा ताका पळयले जाल्यार तांचे मतीन कितें येतलें आमी केल्लें ते सारकें भोगनातले गी आमी कितें केलां तें सारकें केलां कित्याक म्हळ्यार तूं यो हांगा येवन सुदरूंक ना. हांगा येवन गे कोणाच्या स्त्रियेचेर हात घालून गेला तर यो बंदन गेला म्हणून या कोणाचे गुलाम साखरी करना आसा म्हणून. देव कितलो विश्वास पळया भाव भयणीनो. आमचे अस्कतायेंत आमी आनी की तयार जायनातल्या वेळार देव आमकां लिपयता. आमकां आसा पळय आमच्या मरेफात कितें बरेंपण जावंक आसा कितें एक देवाची येवजण संपूर्ण पावोवंक आसा जाल्यार या कितें महिमा जावंक आसा जाल्यार तो दीस येता पर्यंत लोक तसल्यांक लिपयता भाव भयणीनो. हाका बी देवान लिपून दवरलो. त्या दिसा पर्यंत लिपून दवरलो. ताका वयर करचे वरेक ताका देण्यानी भरचे वरेक ताका अधिकार दिवचे वरेक ताका लिपून दवरलो. स्नान जाता जो अंश तुमी आयकूंक ना गी ताका पळय पळय तुमचे सक्तेन तो भरलो जाल्यार साबार वर्सां तो अरण्यान नातलो गी. आमी एक उतर आयकून एक उतर आमी आयकुया लुका सुवांजेर अवसर 1 आनी 80. लूक चॅप्टर 1 वर्स 8 कितें सांगता. आणि तो बाळ वाडलो हा. आणि आत्म्यान बलिश्ट जालो आत्म्यान बलिश्ट जालो आणि इस्रायलाक आपूण परगट जातलो तो दीस पर्यंत इस्रायलांक आपूण परगट जातलो तो दीस पर्यंत तो अरण्यांत रावलो. तो अरण्यांत रावलो म्हणून ताका देवान लिपोवन दवरलो पळय. ताका कित्याक म्हळ्यार देव कितें लिपयता गे म्हळ्यार आमी आनी कितें तयार जावंक ना देखूनच आमकां पयले तो आमकां वयर काडटा ताच्या मरेफात ती कितें आसा देवाची महिमा परगट जावंक आसा गी या ताजें येवजण संपूर्ण कितें जावंक आसा तें मागीर देव करता. पयले आमकां तो लिपयता भाव भयणीनो. कशें पळया ते मागीर दुकळ पडल्या वेळार तो मागीर अधिकार जाता. ताजे उपरांत ताजे भाव ताका सोदूंक घेवन येयले पळय. पयले येयले जाल्यार ते चिंता आसले हे मनीस सारको ना आमच्या बापायक एक तकली सामाना केन्ना पळयल्यार हाका एक करता आसतलो पुसले येता आसतलो हाका मोग दिता आसतलो. पूण त्या दीस ताका कळलें की ना हाजेर देवाचो एक आशिर्वाद आसा. देवान ताका आज उंच उबारला. आमी सुद्दां ताच्या पांयाच्या वसाची देवान आमकां केला म्हणून तांकां मागीर कळलें की कळूं ना. पळया जुजेच्या काळार सगळ्या देशांत सगळ्या संवसारांत दुकाळ आसलो वयमू. खाली इजिप्तान मात्र खाण जेवण आसलें. त्या काळार इजिप्त मात्र समृद्ध जावन आसले. आतांचे अशें सांगीत की आतांचे कशें अमेरिका आसा पळय बारीक ग्रेस्त राष्ट्र आसा पळय त्याच प्रमाणे त्या काळार इजिप्त एक ग्रेस्त राष्ट्र जावन आसलें. सगळो लोक ताका ते इजिप्ताक सोदूंक घेवन येतलो तितले समृद्ध ते जावन आसले. ताचें चरित्र भोव एक व्हडली ती जावन आसा. आनी पळया त्या काळार खंयसरी खाण जेवण नासलें. खाली इजिप्तान मात्र खाण जेवण आसलें. देखून जायते लोक त्या इजिप्तांतच सोदूंक घेवन येतलो वयमू ते खाण जेवण सोदूंक घेवन त्या देशाक येतलो. पळया आतां खाणा जेवणाचे कितें अभाव आसा गी. आतां खंयचेय राष्ट्र पळया इतलो की कोण दुबळो ना गी की इतले खाण जेवण ना जेवंक ना न्हेसूंक ना तितले दुबळे कोणी नात. खाली एक आफ्रिका सुदान थोडे कंट्री आसात तशे. पूण जायतो राष्ट्र आमच्या देशान जाल्यार रे कोणाक कांय खावंक जेवंक कांय उणें पडना वयमू. आनी कोणाचे घरांत तांदूळ ना हे ना म्हण कांय ना कितें म्हण एक गव्हर्मेंट कितें सवलत दिता या कितें म्हणे दिसपट्टो ग्रासा खातीर ते दिता. पूण थोडे वर्सां पयलीं तशें नासलें. आतां दुकळ म्हणजे ते पयले कॉमन ते जावन आसले. या थोडे वर्सां पयलीं ते कॉमन जावन आसले. अब्रामाच्या काळारय दुकळ पडला. इसाकाच्या काळार दुकळ पडला. मागीर जाकोबाच्या काळार मागीर जुजेच्या काळारय दुकळ पडले आसा. जायते पटी ते दुकळ पडून घेवन जेवण खाण नासतना लोक कश्टाल्ले आसात. थोडे कडेन तुमी वाचला जाल्यार भुरग्यांक सयत त्यांनी तांचे मांस करून घेवन खाल्ले बी आसा. तसले परिस्थिती येयल्लो बी आसा ह्या पवित्र पुस्तकांत. पूण आतां खाणा जेवणाचे कांय उणेपण या अभाव खंयसरी आमकां पळोवंक मेळना. पूण आतां कसले एक अभाव आसा त्या वेळार आमी आयकलें न्ही गी देव दुकळ धाडटलो. पूण खंयचे दुकळ धाडटलो खाणा जेवण आसा गी बगर देवाच्या उतरांचो दुकळ धाडटलो म्हण सांगला वयमू. आज ह्या संवसारार देवाच्या उतरांचो दुकळ पडला भाव भयणीनो. पयले जावंक पुरो खाणा जेवणाचे दुकळ आसले पूण आतां खाणा जेवणाचो दुकळ ना बगर आत्मीक खाणाचो आज दुकळ पडला. आनी कशें तुमी चिंतून पळया कशें त्या इजिप्तांत समृद्धी आसले की त्याच प्रकार देवान ह्या जाग्यार समृद्धी दवरले की दवरना. कितें हांगा उणेपण घाला गी देवान देवाचे तांचे उणेपण आसा गी. पळय कितले आमकां कशें इजिप्तान समृद्धी केले पळय तशेंच देव ह्यो जागो समृद्धी करना आसा पळया. आतां हे एक जाग्याक महिमा दिवची न्ही पूण निजागी तुमी पळया असले एक रितीर जावन दी असले एक विनवणेचे मागणे जावन दी या असली एक सेवा जावन दी दुसरे खंयसर तुमकां पळोवंक मेळटा गी. आसा जाल्यार सांगा पळय खंय म्हणे आसा जाल्यार जावंक पुरो कन्नडांत हिंदींत या मराठींत त्या त्या देशांत त्या त्या गांवांत आसूंक पुरो. पूण कोंकणींत खंय म्हणे अशें तुमकां आयकूंक मेळ्ळें आसा गी. पळय कितले एक बरेपण ह्या जाग्यार देवान दवरला पळय.
एका काळार इजिप्तान समृद्धी आसला बरी ह्या जागेर देवान समृद्धी केला आनी कशे लोक इजिप्तान सोदूंक घेवन गेलो त्याच प्रकार एक दीस ह्या जागेर लोक सोदूंक घेवन येतलो भाव भयणीनो खाणा जेवणाक न्ही बघा देवाच्या उतरांक जो हांव सांगता आपल्याक खंडीत जावन हें करतलें म्हणून घेवन वय खंडीत जावन हें करतलें आमेन वय देखूनच आमी पाटी सरची न्ही इतलें बरेपण जाता आमी पाटी सरची न्ही मागीर पाटी सरल्या वेळार मागीर आमकां बरेपण जडचे वेळ येतना मागीर आमकां इनाम जडचे वेळ येतना आमी आसचे नात मागीर आमी कित्याक पाटी सरले म्हणून देवाचो वेळ येता पर्यंत आमी सोंसणी जावंक आसा भाव भयण ताका हर एकल्याक प्रतिफळ म्हणजे आसत खंडीत जावनय आसा कशें आपल्या जुजेच्या काळात तशे भाव ताका सोदूंक घेवन येयले एका जाग्यार आमी वाचला न्ही की आमी परत एक आयकुया रेवलेशन चॅप्टर 3 वर्स 9 कितें सांगता जो अंकेले उगडापण अवसर 3 आनी व्हडलो 9 कितें सांगता आमी आयकुया जुदेव न्हय आसता आपूण जुदेव म्हणून सांगतल्या सैतानाच्या मेळांतल्या त्या टक्की मनशांक पळय हां ताणी येवन तुज्या पांयांक पडशें हांव करतलो ताणें येवन तुज्या पांयांक पडयशें करतलो हाचे वरवीं हांव तुजो मोग करता म्हूण तांकां कळटलें हाचे वरवीं हांव तुजो मोग करता म्हणून तांकां कळी जातलें म्हणून पळया तशें देव करता म्हणून सांगता तुमी तांकां सोदूंक येवचें गरज ना पूण ताणें तुमकां सोदूंक घेवन ह्या जाग्यार तुमकां खंयसर बरेंपण मेळ्ळां पळय ते मेळाशें देव तांकां करतलो म्हणून देवाचे तर सांगता ह्या भासयता पूण त्या वेळा पर्यंत आमी सोंसणीक जावंकच आसा भाव भयणी विश्वासी रावंक आसा आमी सोंसणीक हें सांगता खालतेपण सोडटा ह्या विश्वासी जायना जाल्यार देव मागीर हें काम करून घडाय करता पाटी वयता मागीर हाजे पयलीं आमी आयकलें न्ही की समेजचे तूं भावा दवर तूं आनी तुजे सगळे घराणे बचाव जातले मागीर तशें आमी मात विश्वासी रावंक जायचे आमी भावार्थान घट रावंक जायची सगळे इस्रायल परतलें बचाव करूंक ना गी त्या प्रमाणे देव हरेक करूंक शकता भाव भयण हे ते करतलोच म्हणून तुमी आयकलां हर खंडी जावन हे तो करतलोच पूण आमी ताका भागीदार ह्या खालते म्हण ताका आमी घालूंक जायची पूण तो दीस येता पर्यंत जावंक पुरो आमकां इल्ले देव लिपयता सक्तान लिपयता आमकां सट जाणवायना देणे ना आसूंक पुरो आशिर्वाद ना आसूंक पुरो आमी आनी कित्याक म्हळ्यार हे आनी की तरबेज पर्यंतचे वांटो ते जावन आसा आमी आनी की ट्रेनिंगांत आसा म्हणून आमी चिंतून घेयत आमची आनी की ट्रेनिंग चलते आसा देखूनच देवान आमकां लिपयला कित्याक आतां तुमी आतां चिंता एक मनीस पयलेच कश्टांत पडला पिडेन पडला कंगाल जाला धरणीक तो शेवटाला आनी त्या वेळार ताजे कोण एकलो कुटुंबाची गी सैरी घेवन ताका मेळटाल्यार कितें सांगतात हांवें तुका पयलें सांगलें थंय वचना की म्हणून तूं गेलो न्ही गी त्या वरवीच तुका इगत येयली म्हणून सांगतात तूं आडवटेक आसले देखून तुका आज इगत येयली म्हणून तूं थंयसर गेले देखूनच तुका आज इगत येयली तूं धर्मांतल्यान भायर गेले देखून तुका इगत येयली अशें तांणी सांगतलें भाव भयणीन तो दीस पर्यंत देव आमकां लिपयता कित्याक म्हळ्यार देवाचो एक वेळ म्हणून आसा पयले तो आमकां वयर करता ताजे उपरांत ताजी महिमा गी ताजे आशिर्वाद गी हेरांक तो दाखयशे तो करता जुजे केल्ला बरी पूण त्या वेळा पर्यंत आमी सोंसणीक जावंक जायची त्या वेळा पर्यंत आमी हे जावंक जायची कितें म्हणटा विश्वासीपण आमी रावंक आमी सांबाळूंक जायची जेजू जाल्यार पळया 12 वर्साचो भुरगो आसतनाच ताका इतले देवाची तरी जाणवय आसली पूण तक्षण ताका सुवार्त्या खातीर देवान धाडले की तुका आतां 12 जाले हे 18 वर्साचे प्रायर तूं वच म्हणून धाडले की पळय जेजू जाल्यार 30 वर्सां पर्यंत ताची परीक्षा जाली पळय 30 वर्सां पर्यंत देवाक कितल्या मानवता कित्याक विश्वासी आसा म्हणून 30 वर्सां पर्यंत देवान ताका लिपोवन दवरलें मागीर ताका परगजिणी मागीर ते दिसून येयले ताका जाल्यार पळया एका मोयजेक जाल्यार पळया 40 वर्सां पर्यंत तो हांगासर आसलो खंय त्या बोकऱ्या सांगत आसलो आदल्या हप्त्यान दांडोबदान सांगलें न्ही की 3 भाग करीत म्हणून 40 वर्सां तो फारायवाच्या दरबारांत आसलो आनी 40 वर्सां तो बोकऱ्या सांगात तो आसलो ताचे उपरांत देवान ताका विंसून घेवन मागीर इस्रायलाक असो ताका फुडारी केलो आनी पळया ताका एक लिडरशीप मेळटना ताका फुडारपण ताका मेळटना ताका वचूंक जाय गी कितलो जो खालतो आसलो पळय म्हाका नाका म्हाका वचूंकच नाका म्हूण सांगतलो पयले ताका आशा आसली हेब्रेवराक हांवें ह्या फारावेच्या लोकांच्या हातांतले म्हाका सुटका दिवची म्हणून ताका आशा आसली तांचेर अधिक आसलो ताका आशा आसली पूण केन्ना तो वेळ आयलो पळया तो इतलो खालतो जालो की ताका वचूंकच ताका नाका आसलें कितलो खालतो जालो पळया एका अब्रामाक जाल्यार पळयलें 25 वर्सां देवान राखयले मागीर दावीद रायक जाल्यार ते सिंहासन मेळचे 13 वर्सां पर्यंत तो कश्टलो जायते वर्सां गेली भाव भयणीन पूण ह्या लोकांनी कितें एक बरें केलें गे म्हळ्यार केदीकच ताणें पाटी सरोंक ना ताणें विश्वासी रावले देवाक सदांच ताणें खालती जाली केन्ना सदांच ताणें सोंसणीक जावन रावली देखूनच आमी जर देवाक आमी विश्वासी रावता जाल्यार आमी तांचे सारची वेची गरज ना पूण तेच आमचे थंय येतले आनी देव हांचो चड मोग करता म्हणून तांकां कळीक जातलें म्हणटा देवाचें उतर देखून आमी विश्वासीपण आमी सांगचे न्ही म्हूण सांगता आनीक उतर आमी आयकुया दीर्घापणाचो बूक अवसर 12 आनी वळ 30 आनी 1 30 आनी 6 पर्यंत आमी आयकुया एक्झोडस चॅप्टर 12 वर्स 31 to 36 पर्यंत आमी आयकुया देस राती
फारोव्यान मोयचेक आनी आरोनाक आपोवंक धाडले. तेस राती म्हणून सांगता. तेस राती म्हळ्यार खंयचे राती? हांकां इस्रायल लोकांक पास्काचे रात ते जावन आसा आनी इजिप्तांक ते एक ख्यास्तेचे रात ते जावन आसा. एकल्याक सुटकेचे रात ते जावन आसा आनी एकल्याक ख्यास्तेचे या मरणाची रात ती जावन आसा. एकल्याक जिविताचे रात ते जावन आसा, एकल्याक मरणाची रात ती जावन आसा. कसली एक भिरांकूळ स्थिती वयमू इस्रायल इजिप्तांत घडलेली. सगळ्या देशांतच हर एका घरांत मरण म्हणचे येयल्ले. फारावाच्या दरबारांत धन घेवन त्या बंद्यांत असल्या बंदिवानाच्या मालगड्या पर्यंत पुराण मौन पावल्ले. काही नतल्यारी प्रथम जनित सैती मरण पावल्ले. तसले एक भिरांकूळ खर्ग त्या काळार येयल्ले. पूण पळया देवान इस्रायल लोकांक कशें राखून व्हेले पळया, कशें सांबाळले पळय, कांयच एक बादाक जायनासतना. हांगा मागीर पाटी येया आमी आयकता एक किर्तनाचो बूक अवसर 9 आनी 1 आनी वळ 7 कितें सांगता. साम चॅप्टर 91 वर्सेस 7 कितें सांगता. तुजे कुशीक 1000 जण मरून पडतील तुजे कुशीक 1000 जण मरून पडटीत आनी तुज्या उजव्याक 10,000. तुज्या उजव्याक 10,000 जण मरून पडटीत. तरी तुजे सरशी कसलेंच वायट पावचें ना. तुजे सरशी कसलेंच वायट पावचें ना म्हण सांगता. कशें देवान तांकां त्या प्रमाणे देवान तांकां राखून व्हेले. आनी तोच देव आज ताका वळखल्या भुरग्यांक राखून आसा घेना. आतां पळय झूज जावन आसा. थोडे वर्सां पयले कोवीड म्हणले येयल्ले आनी थोडे वर्सां पयले सुनामी म्हणले येयल्ले आनी थोडे वर्सां पयले आनी कितें गी मारेकार पिडा येयल्ले. कितले झूज जाले पूण देवान आमकां कशें राखून व्हेले पळया. हर एकांतले कशें आमकां सांबाळला पळय. तोच देव जावन आसा. बदलूंक ना. तोच देव तांकां राखलेलो आमकां बी तो कशें राखून आसा पळय ताजे एकवटान आसल्यांक. कसले विचित्र आमकां साक्स आमकां आयकूंक मेळटा वयमू. पयले पटी कोवीड येता आसतना ते सुरू जावंक नातले सांबाळ इल्लेशे सुरू जाल्ले. हांव जाल्यार ऑफिसांत आसलो म्हळ्यार आमकां आनी वर्क फ्रॉम होम दिवंक नातले, लॉकडावनीत जावंक नातले. आमी एक थोडे दीस आमी ऑफिसाक वचून येताले. त्या दीस एक दीस हांव ऑफिसाक गेलो. वचून घेवन एक अशें चेर आपटून घेवन उबो आसलो. कोणाले उलयता चेरार आपटून घेवन उबो आसलो. एकलो येवन घेवन सांगूंक लागलो ती चेर आपटी नाका खंय. काल एक केस आसले थंयसर. काल एकलो बसून आसलो ताका कोवीड जाल्ले खंय. काल थंय एकलो बसून आसलो ताका आज कोवीड जाला. तो आतां हॉस्पिटलांत आसा म्हणून. मागीर हांवें पळयलें ते चेर आनी खंयचे न्हय. आदले दिसा हांव त्याच जाग्यार हांव बसून आसलो. ताच्या कुशीनूच हांव बसून आसलो. म्हळ्यार तो मनीस कोणाक ते कोवीड जाला पळया तो म्हज्या कुशीनूच आसलो. थंय सांगात बसून काम केलें आदल्या दिसा. आनी ताका दुसरे दीस कोवीड जाला म्हणून म्हाका खबर मेळ्ळें. पूण देवान पळय कशें म्हाका राखून व्हेलें त्या टायमार. तो सांगता हात धुव वचून घेवन सॅनिटायझर घेवन हात धुव तुका येवंक आसा म्हणून. पूण देवान म्हाका राखून व्हेलें पळय. म्हज्या उजव्याक एकलो बसून आसलो पूण ताका जाल्यार पूण आतां सुरू येताना ते इल्ले भिरांत म्हणले आसले वयमू. कांय वखद नातले आनी लोकांनी इतले बेश्टून दवरले गी मोडटा गी आनी कितें जाता गी म्हण कोणाक कांय कळीत नातले. सुरू एक भिरांत म्हणले आसले. पूण त्या वेळार सयत देवान आमकां कशें राखून व्हेलें पळय. कितले पुरा साक्षी आमकां आयकूंक मेळटा. कितले पुरा बरेपण देवान आमकां केलां पळय. आनी हांगासरी पळया तेच राती एका राष्ट्राक तो शिक्षा दिते आसा, नाश करना आसा. पूण आनी एका राष्ट्राक तो कशें तो राखून व्हरता पळय. आमी मुखार आयकुया कशें कितें जालें त्या राती आमी आयकुया. आनी तांकां म्हळें उठा आनी म्हज्या लोकांक सोडून वचा. तुमी आनी सगळी इस्रायल तुम्ही वसा सगळी इस्रायल परजा बी वसा. तुमी सांगिल्ल्या प्रमाणे सरेस्पराची स्तुती करूंक वसा. पहिले स्तुती करूंक वचून सोडी नातलो. आतां तुमी सांगल्या प्रमाणे सरेस्पराची स्तुती करूंक वसा म्हण सांगता. तुमची गोरवां आनी तुमच्या बोकऱ्यांची हिंडी घेया. पहिले मनशाक वचूंक सोडी नातलो. आतां बोकऱ्यांक व्हरा तुमच्या हिंडाक व्हरा म्हणते आसा. आनी भायर सरा मुजेरी आशिर्वाद घाला. मुजेरी आशिर्वाद घाला. पळय आतां निमाणें सांगता मुजेरी आशिर्वाद घाला. ताका सयते कळ्ळें जालें ह्या लोकांचेर आशिर्वाद आसा म्हणून. हांचो देव खरो देव म्हणून ताका आतां कळीक जालें पळया. कितले वर्सां ताच्या हाताखाल ताणें गुलामपणांत ताणें आसले. फारोव धरलो ताचो बापाय जावन दी, ताच्या बापायचो बापाय आप जावन दी, ह्या आबाचो बापाय जावन दी. च्या तकले पर्यंत हेंचेर जुलूम, हेंचेर अत्याचार, हेंचेर निंदा नीच कंगन एका मनजती सारको तांकां चलयल्लो मनीस सांगते आसा मुजेर आशिर्वाद घाला म्हणून. पळया कशें ताका देवान बदलून सोडलें पळया. निमाणे घडी कशें दाखोवन दिलें पळया. पूण तेज्या पर्यंत ही 400 वर्सां या 440 की 30 वर्सां कितले कश्ट आले गी तितले एक कश्टूंक ना गी, कितले दग्गन ताणें भोगूंक ना गी, सोंसणे केस हांडले गी, देवाक उलो मारनच रावले वयमू. पळय एक दीस कशें दिसून येयले पळय देवाचें प्रतिफळ आपल्या एका खिणा भितर आमकां दिसून येता. भावण एका खिणा भितर एका घडयेन म्हणल्यार बरें दिसून येता. स्लो जावंक पळय वेळ लागता. ते हिंदीन सांगतात न्ही की भगवान के घर में देर है बगर अंधेर नहीं है म्हणून. इल्ले लेट जाता, इल्ले मिनत काडूंक आसा. आनी केदाळ पर्यंत तूं मिनत करता पळय तेदाळ पर्यंत देव तुका तयारी करताच आसा.
तो तुका आत्मीय रितीन तुका ऊंच उबारते आसा, तुजो भावार्थ घट करते आसा, तुजे सोचणेक आनीक सडे आसा, तुका आनीक देणे आनी भरते आसा, आनीक तुका सड आनी सड करपा लाभेते आसा, आनीक तुजी जाणवाय सडयते आसा. अशें न्ही की आमी खाली एका कडेन जाग्यार तटस्थ जावन घेना देव आमकां कश्ट दिते आसा कश्ट दिता ना, आमी जायते शिकते आसा भाव भयणीनो. हे हर एकांत आमी जायते शिकूंक आमकां आसा. आमकां एक कडेन तो तयारी करते आसा, मागीर ताजे प्रतिफळ एक कडेन आनी एका कडेन तो दाखोवन दिते आसा. हे लोकांक पळया, इजिप्तान कितले देवा म्हणले आसले वय, म्हणजे मुर्ती पुजा म्हणले हांगातानच इजिप्त देशांतनच ते येयल्ले, कितले देवांक आराधना करतले, हे फाऱ्यावाके कितले देव म्हणले आसले. पूण निमाणे तो कशें वळखता पळय, तुमचो देवत सारको देव, तुमी म्हाका आशिर्वाद दिया म्हणून कशें वळखता पळया. आनी एका जाग्यार तुमी आयकला न्ही की तो नामान म्हणलो एक कोडकार येवन एलिशाला घेवन सांगता पळया, तुमचो इस्रायलचो देवच खरो देव म्हणून. आमी आयकुया रायाचे दुसरे पत्र अवसर 5 आनी वोळ 15, 2 किंग चॅप्टर 5 वर्स 15 कितें सांगता मागीर पाठयया. तो आपल्या सगळ्या परिवारा सवे तो म्हळ्यार नामान सगळ्या परिवारा सवे देवाच्या मनशाशी परतून गेलो, एलिशा सरशी परतून पाटी गेलो, आणि ताचे मुखार रावन ताणें म्हळें, सगळे पृथ्वेचेर इस्रायलांत शिवाय हेर खंयच देव ना म्हूण हांव आतां जाणा. सगळ्या पृथ्वेचेर इस्रायल एका जाग्यार सोडल्यार खंयसरी दुसरो खरो देव ना म्हण घेना आतां हांव जाणा जाला म्हणून सांगता पळय. कशें देवाक ताणें महिमा दिले पळय. अशें देव करता भाव भयण, आमच्या जिवितांत तशें हे करता. एक दीस आमकां नाका म्हूण तिरस्कार केल्ले, आमचो द्वेश केल्ले, तुमी भायर गेलात, तुमी आडवाटे गेलात, तुमी आज नात, अशें प्रकारे कितें आमचे खेळकोळा निंदा केल्ले, एक दीस येतू तर आमकां सांगतले भाव भयणीन. मागीर लोक येवन सांगतले तुमी सदां विनवणी मागणे करतात न्ही गी, आमचे पासून ती मागा, आमच्या पासून ती विनंती करा, तुमी सदांच मागण्यांत आसात न्ही गी, सदां रेतीर वेतात न्ही गी, आमचे कडेन सदां विनंती करा. तसले परिस्थिती येताले, पूण त्या पर्यंत आमी विश्वासी रावंक जायची, आमी पाटी सरचे न्ही. म्हाका हर दीस सकाळी उठतानाच अशें एक म्हाका निजागे म्हाका कळटा हे पुरा सैतानाचे हे पुरा कुतंत्र म्हणून घेवन. अरे दीस म्हज्या मतीन सकाळी उठताना म्हज्या मतीन देवचे कित्याक हांगासर येते, कित्याक मागणे करते, कित्याक वेगळी उरते, कित्याक तूं मागणे करते, कित्याक तुवें उतर दिवची, कितल्या लोकांक सांग तुजें मन दुखला थंय तुज्या मोगाचे म्हणलांचे, कितल्या लोकांचें तुवें मन तुवें दुख केलें, कितल्या लोकांक तुवें म्हळ्यार हांगासर येयल्या वरी कितल्या लोकांचें मन दुखोवंक कारण जालें, कित्याक हे त्याग हे कित्याक हे मागणे म्हणून घेवन तो सैतानाचो दूत हर एक दीस म्हणल्यार बरी सकाळी उठतानाच म्हाका ते एक नेगेटीव या म्हाका डिमोटिवेशन करूंक तो प्रयत्न करत आसा. पूण मागीर सारको जाग जाला पर्यंत मागणे केल्ल्या पर्यंत आनी कडेन पळयत रावत मागीर म्हाका धैर्य दिवनच आसा. वय तुवें केल्लें सारकें जावन आसा, सोंसणीक सांबाळ, खालते राव, विश्वासी राव, तुका प्रतिफळ आसा म्हणून अनेक वाट्यान देव म्हाका भुजवण दिती आसा, धैर्य दिवनच आसा भाव भयणीन. दोनी सकत एक काम करता भाव भयणीन. पूण आमी ते एक कितें म्हणटात ते नेगेटीव सकत आयकून घेवन आमी पाटी सरची न्ही. बदलाक कितें बरें आसा जाल्यार पवित्र पुस्तकान नाच गी धाकले. एका जाग्यार सांगलें न्ही की देवाचेर पातयेन दवरलो एकलोपणी आसा की निराशे जाल्लो म्हणून ते सिराकाच्या बुकान तुमकां आयकूंक मेळटा. देवाचेर विश्वास दवरलो एकलो म्हणी निराशे जाल्लो आसा की एकलो म्हणी देदेस्पो जाल्लो आसा की एकलो म्हणी चलवलो आसा की म्हणून ना, खंडीत ना. आतां आमकां हे मेळचे कांयच न्ही भाव भयणीनो ह्या संवसारांत, पूण मुखल्या संवसार आमकां कितें पण राखून आसा म्हणून साबारांक ते कळयत ना. बेश्टे पेदरून बरोवंक ना तुमी रायाळ याजक वर्ग, तुमी पवित्र राष्ट्र, तुमी विंसून काडले परजा, तुमी काळो तानो विचित्र उजवाड तुमकां आपोवणें दिला, देवाची उत्तीम कृत्य घासूनची तुमी परजा बेश्टे बरोवंक ना भाव भयणी. हे देव एक दीस करतालो. ते रायाळ याजक वर्ग एक थंयसर ना गे उगडापणांत क्रिस्त सांगता 1000 वर्सां ताणें राजवट किस चलयतले म्हणून. त्या लिस्टर आमी येवंक आसा, एका काळार एका वेळार येवंक आसा. देवदूतांची सैती तुमी झडती करतले म्हणून सांपोवन बरोवंक ना गी. पळया कसले प्रभाग देवान आमकां तयार करून दवरला. आमकां कळीत ना, सुरू आमी आयकलें न्ही की आमी चिंतूंक सकना, आमकां ते मागणें करूंक जायना, आमकां ते भोगूंक सकना, दोळ्यांनी देखूंक ना, कानांनी आयकूंक ना, आमच्या काळजान ते समजूंक ना. तसले देवान आमच्या पासून तयार करून दवरला, पूण आमकां ते कळय जायना. पूण त्या पर्यंत इल्ले कश्ट दगदने दूख पुरा सोसूंक आसा. मागीर एका खिणा भितर ताजी पुरा महिमा ताजें कितें पुरा आमकां दिसून येतलें. पुरा हेजें प्रतिफळ आमकां एका खिणा भितर आमकां मेळटलें. आतां आमी पाटी वचून मुखार आमी आयकुया आनी कितें जालें त्या टायमार आमी आयकुया. इस्रायलितांनी देश वेगळी सोडून वचूंक इजिप्तकारांनी तांकां बोळ केलें. वेगळी सोडूंक वचूंक तांकां बोळ केलें. कित्याक ती म्हणटली आमी सक्कड मोर्चार आसाव. मागीर पळया पुरा वेगळी तुरतान मध्य रातीच ताणें उठून घेवन गेलात. वय मू सकाळी वचा च्या पिवन वचा म्हण काही सांगू ना. आतांच उठून वचा आनी रावा नाकात, एक घडी रावा नाकात, सिधा उठून वचा म्हणजे कशें पळय. 400 वर्सां पर्यंत तो सुटका दिवंक तांकां सोडवण दिवंक तो कुशीवरीन नातलो. एकच घडयान म्हणल्यार तांकां कशें सुटका दिले पळय. आतां सुटून घेवन वचा म्हणून
आमकांय जावंक पुरो जायत्यो वस्तान आमच्या मागण्या बरोवंक घालता विनंती करता आनी कितें करता पूण प्रतिफळ मेळना पूण एक दीस खंडीत जावन तेजें प्रतिफळ येतलें भाव भयणीन पूण देवाच्या माना खातीर महिमे खातीर तें जावंक जायची खंयची आमच्या मागणी आसा पळय देवाच्या माना खातीर महिमे खातीर जावंक जाय देवाक ती महिमा जावंक जायची आमी आयकता विणच्या मागण्यांत थोड्या जाणां दिसपरतो ग्रास मेळचे खातीर आनी कितें भुरग्यांचे देणे मेळचे खातीर या आनी कितें ऑपरेशन बरें जावचें सर्जरी बरें जावचें म्हळ्यार आसूं दी हे बी एक मागणेत त्या पद्दतीन आमी मागचें न्ही म्हण सांगचें न्ही पूण कोण आतां पळय 99 भावार्थांत येयला 1 वर्स जालें 2 वर्स जालें 99 ताच्या भावार्थांनी की घट जावना तांचे बसत आसले मागणे पुरा जायत म्हणून सांगीत पूण आनी तूं 10 वर्सांतून येवन आसे 15 वर्सांतून येवन आसे 20 वर्सांतून येवन आसे पाद्राबांत थंय माटव गंगे शिकण दिल्ले पळय थंय तांतूं येवन आसे आमी सांगतना अशें सांगचें न्ही की थंय तां हांव आसा म्हणून पूण आनी संवसारीक गरजे खातीरच तूं मागोन आसे आनी तूं कुडीच्या भलायकी खातीर तूं मागोन आशिल्ल्यार आमच्या भावार्थांत आमी भोव वस्कत सांबळे अर्थ ते जावन आसा भाव भयणीन बेश्टे आमी खंयचे आमी मागोंक जायना आदल्या हप्त्यांत एक भयण हांगासर येयल्ली मागण्याक ताका आतां नवेंच बेंगलोर काम जालां बरे कंपनीन काम जालां नवेंच ते कॉलेज जावन घेवन पास आउट जावन घेवन ताका बरे कंपनीन काम मेळ्ळें पुरो बरें आसलें पूण ताका इल्ले हेल्थाचे इश्यू सुरू जाला आतां म्हणल्यार ताका ते निजाकी बेंगलोर गेल्यांक ते हाव सेट जायना म्हाका बी सुरू तशें जातालें सुरू गेल्ल्या वर्सा म्हाका ते केन्नाय सीक पडचे जालें मागीर भायलें खाण जेवलो म्हाका जायनासलें फूड पॉयजन सुरू जातालें मस्त हें जातालें थंय येयल्यांक सुमार तांकां ते हाव सेट जायना आख्खा पेशंट जाता तें आसा आतां मागीर आदल्या हप्त्यांत त्या अशें भयणीन सांगलें म्हाका तें बेंगलोरचें काम सेट जायना म्हाका गांवांतच येवन घेवन गांवांतच काम करचें म्हण म्हाका खुशी आसा म्हण सांगलें मागीर निमाण तेज्या आवयन सांगलें म्हणजे दवे खातीर मागा गांवांतच काम मेळचे खातीर मागा आनी ताका हर एका हप्त्यांत ह्या जाग्यार मागण्याक येजी म्हणून ताका खुशी आसा खंय मागा म्हणून सांगलें मागीर हांवें मागलें पूण अशें मागोना सिदा काम मेळून मागोना हांवें अशें मागलें जेजू त्या भयणीचे काळीज तूं जाणें ताच्या काळजांत कितें आसा म्हूण तुका कळीत आसा ते निजा की तुज्या मोगान हर एका सनवार हांगासर येवंक खुशी व्हरता वय जाल्यार ताका गांवांत काम दी म्हणून मागलें खाली काम दिवन मागोना तुज्या मना खातीर ह्या जाग्यार ते येवंक खुशी व्हरता वय जाल्यार ताका गांवांतच काम मेळोवन दी हेल्थाच्या इश्यू खातीर गांवांत काम मेळोवन दी म्हणून हांव मागना पुरा खातीर आमकां मागूंक जायना भाव भयण खंयचें कितें आमकां मेळटा जाल्यार देवाच्या महिमे खातीर आमी मागूंक जायची कितें म्हळ्यार नाजाल्यार आमी संवसारीक गरजा खातीरच आमी आसता कितेंय आमकां मेळटा जाल्यार देवाक एक महिमा जावंक जायची आनी फुडें आनी खंयचे भयणी घेवन सांगूंक लागले म्हजे पांय सुचतात म्हजे बसत माग कितले वकात केल्यार बरें जायना कितले जागत्यार वचचे गेल्यार बरें जायना म्हणून आनी म्हाका त्या भयणी विशयी कळीत आसा हांवें मनांत अशें मागलें जेजू ह्या भयणीन 2 पांय दवरचे पयले बंद करून दे म्हणून सांगलें कित्याक म्हाका कळीत आसा हे 2 पांय दवरून आसा देखूनच तिचे पांय सुजला म्हणून घेवन कित्याक म्हळ्यार हांगासर येता मागीर संवसार रितीन थंय बी तांचे धर्मांत ती रिती रिवाज घे आनी कितें धर्मांत ती आसा हांव जाणा देखून बेश्टे आमकां पांय सूज येना भाव भयण बेश्टे आमकां भलायकी बिगाडना बेश्टे कितें पिडा आमकां येना कितें कारण आसा तें आमी सोदून काडूंक जायची एक पुटी ते एक जाण सोरोंक म्हण गेले की सोरांचें काम सोडचें न्ही गी ते सोरोंक म्हण घेवन हांगा देवळाक गेले की देवळाक वचून घेवन सोरले की पुरा सोरले की हें पुरा मस्त पुरा कितें पुरा ते काणके डब्बे पुरा आसा तांचो पुरा ते दुडू आसले की बरें सोरले की सोर ना मागीर 3 जाण आसले की 3 वांटे घाले खंय मागीर तांचो एकलो इल्ले देवाचे भिरांत आसलो एकलो सोर आसलो खंय ताणें सांगलें खंय कशें देवळांत आमी सोरला न्ही की आमी पुरा पयशे आमी दवरूंक घेवचे नाका आमी एक काम करया आमी देवाक ताजो एक वांटो दिवन सोडया ताजे वांटो ताका वचून दी आमचे वांटो आमी दवरून घेया बेश्टे आमी पुरा दवरूंक घेवचे नाका म्हूण सांगलें खंय उरले दोगांनी सांगलें खंय जायत म्हणलें खंय ताका तो इल्लो बुदवंत खंय सोर मात्र इल्लो बुदवंत आसा ताणें कालें केलें ताणें अशें रावंड एक सर्कल घालें खंय भोंवतणी आनी ताजे हातीन म्हणलें ते चिल्लर पयशे पुरो वयर एक उठयले खंय आनी सांगलें खंय देवा ह्या सर्कला भितर कितले पयशे पडटा पळय ते पुरा तुजे भायर पडले पुरा म्हजे म्हूण सांगलें खंय म्हळ्यार ल्हानशें एक सर्कल घाला खंय आनी हेजे भोंवतणी आनी पयशे वयर उडयले खंय इल्ले पयशे हातून पडले खंय सर्कला भितर पडले खंय आनी उरले पयशे भायर पडले खंय भायर पडले पुरा पयशे जमोकन ताणें दवरून घेतले खंय आनी सर्कला भितर पडले पयशे पुरा ताणें देवाक दिले खंय हे पळोवंक घेना आतां एकल्याची आयडिया पळयता आनेकल्याक आयडिया येता न्ही गी आनेकल्या स्वराच्या मतीन आनीक आयडिया येयले खंय ताणें कालें केलें ताणें एक ल्हानशें कर्चीप काडलें खंय आनी सगळें कर्चीप दवरलें खंय तुवलो दवरलें खंय आनी देवाक सांगलें खंय देवा तुका कितले पयशे जाय तितले पयशे तूं घे आनी ह्या कर्चीपान कितले पयशे न्ही कितले पयशे कर्चीपान पडटा पळय ते पुरा तुका भायर पडले पुरा म्हाका म्हणलें खंय आनी अशें वयर उडयले खंय थोडे पयशे ते कर्चीपा भितर पडले खंय थोडे चिल्लर पयशे पडले खंय ते पयशे वचून देवाक दिले खंय उरले पळय ताणें दवरून घेतले खंय तिसराक आनीक बरी आयडिया मेळ्ळी खंय तो आनीक बुदवंत ताणें कालें केलें ताणें सांगलें खंय हे कर्चीप नाका हे सर्कल नाका हांव पयशे पुरा हांव वयर उडयता तुका कितले तितले दवरूंक घे तुका नाका जाल्यार पुरो सकयल सोड पुरो हांव दवरून घेता म्हणलें खंय
आनी पुरा पयशे वयर उडयले सकला येयले की पुरो ताणें दवरून घेतले की सो जाल्यार पळय कितले बुदवंत पळय मागीर काणी अखेर जावना मागीर काळें जालें मुखार गेल्या उपरांत थोडे वर्सां थोडे दीस गेल्या उपरांत मागीर आतां आनी सोरला न्ही गी देवाचे पयशे सोरला न्ही गी आतां तांकां जायते कश्ट येले की पिडा दगदणी आनी कितें दुस्मानकाय रीण सलवणी अशे जायते तरांचे तांकां खंतीची पिडा जायती पिडा परत येवंक सुरू जाले की मागीर तांकां उडास येयले की हां एका काळार आमी देवाचे पयशे सोरले न्ही गी त्या खातीरच आमकां ही शिक्षा म्हणून तांकां कळी जालें की आतां ते कांय सांगात मेळ्ळे खंय मेळून घेवन देवासाची येयले खंय देवासाची येवन घेवन बोगसणे मागले खंय देवा आमकां हे कश्टाचो निवार तुजे पयशे आमी सोरले आमकां बोगशी आमकां माफ कर म्हणून घेवन सांगले की देव दयाळे न्ही गी देव तांकां प्रत्यक्ष जालो खंय तांच्या मागण्याक मागीर सांगले खंय जायत हांव तुमचे कश्ट पयस करता पूण म्हजें एक कंडिशन म्हणलें की काल एक कंडिशन की सांगलें की तुमी म्हाका पयले तुमी कशें केलें पळय तशेंच तुमचे कश्ट तुमी कश्ट आसा पळय एक चिटीचेर बरयची म्हणलें की एक चीट काडून घेवन तुमचे कितें कश्ट आसा पळय पुरो तुमी एक चिटीर तुमी बरयची एका चिटीर एक कश्ट तुमी बरयची मागीर तुमी पयले कितें केलें पळय तशेंच तुमी करूंक जायची पयले सोरान काले केले सर्कल घाल्ले न्ही गी ते सर्कला भितर ते चीट उडोवची कितले चीट ते सर्कला भितर पडटा पळय ते कश्ट हांव निवारता भायर पडले तूं पळोवन घे आनी एकल्यान कर्चीप घाल्ले न्ही गी ते कर्चीप भितर कितले चीट पडटा पळय ते कश्ट हांव निवारता उरले परत तुवें पळोवन घेवची तिसरो महाबुदोन न्ही गी तूं वयर उडे पळया म्हाका कितले धरूंक जाय तितले हांव धरता सकले सोडले परत तुवें पळोवन घेवचें म्हणलें की देखूनच देवा मुखार आमी खेळोंक जाता की खेजिंगच खेळोंक जायना देवाचे तरी सांगता आमी आयकुया गॅलेशियन्स चॅप्टर 6:7 गलातकारांक बरयलें पत्र अवसर 6 आनी 7 कितें सांगता आमी आयकुया तुमकांच तुमी फटयनाकात तुमकांच तुमी फटयनाकात देवा लागीं खेळोंक जायना देवा कडेन खेळोंक जायना भाव भयणीनो देवा मुखार आमी कशें आसा कितें आसा आमचें अंतच करून हर एकल्याच तो जाणा भाव भयणीनो हाज्या पयलीं 6 वर्सां पयलीं एंड्रो ब्रदरान एक उतार सांगलें हांगा स्पिरिच्युअल एक्टींग करूंक थोडे लोक येतात देव ते बेगीस दाखोवन दितलो म्हणून मागीर थोडे तेंपा पयले आदल्या वर्सा एका भयणीन म्हाका सांगलें हांगासर 9 वरां पयले कोण बसतात पळय ते एक भावार्थन घट्ट आसा म्हणून सांगलें 9 वरां पयले कोण बसतात पळय हांगासर ते सकाळी भावार्थन भारी घट्ट आसा तांकां हालोवंक जायना म्हणून निजा की ते भयणीन सांगले बी सूख जाली कित्याक म्हळ्यार 9 वरां पयले येताले बी जायते लोक आतां फाटी गेले भाव भयणीन कित्याक म्हळ्यार हांवें इतले चिंचे की तांचे काळीज देव पारकिता तेजे काळजान कितें आसा आमगे देवाक ते कळीत आसले कित्याक म्हळ्यार आमी लोकां म्हाका कितेंय दाखयत हांव हांगासर जायते आमी नटन करीत हाचे पयलीं जायते बडी सांगले आसा देवा मुखार वचून त्या फारी कोण तो सुंकागारी बरो वचून घेवन हांव एक पातकी म्हजी काकोळकर म्हणून कितलेय व्हडले पातकां आसून देव बक्षिता भाव भयण कितलेय पाताक तुवें केला रे देव बक्षिता पूण ते फारीजे मुखार रावून घेवन हांव बरो हांव नितीवन म्हणून ताजे पातकां लिपून दवरून घेवन कपटीपण आदारते देव ते सोसून वरिना मागीर ते सोसून वरिना मागीर ते एक्सपोज करूंक सुरू करता मागीर दाखोवन दिवंक सुरू करता लोकां मुखार तूं कशें आसा आनी म्हज्या मुखार कशें आसा म्हणून देव ते दाखोवन दिता भाव भयण देखूनच कितेंय जावन दी आमी पातकी जाल्यार होणना कोण कितें चिंतात आनी कितें सांगतात थोड्या जाणां विनोदच्या मागण्यांत उक्त्यान तांचे पातकां कशें उसरतात काकोळ मागतना कशें उसरतात आयकून विचित्र जाता म्हळ्यार तांकां कळ्ळी जालां आतां देवा मुखार कांय लिपून ना म्हणून देवा मुखार हर एक उक्ते आसा सोडून दवरले आसा बरें आसा तो हर एक आमकां पळयता पातकिता म्हणून नाजाल्यार आमी पातकां आदन घेवन आमचे आनी की ते पातकां आमी दवरून घेवन आमी आमचे योजन देवान गेल्ले योजन सुफळ जाता देव आमकां आशिर्वाद करता म्हण राखून रावचें नाका तशें जायनात भाव भयण देवा मुखार आमी काकोळ मागूंक जायची देवाचो आदर आमी जोडूंक जायची एक गायन आमी करया येसू नन्ना देवा येसू नन्ना जीवा येसू ना एकैक देवा ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿದ ನನ್ನ ಕಾಪಾಡಿದ ನನ್ನ ಏಕೈಕ ನಿಜ ದೇವಾ ಯೇಸು ನನ್ನ ದೇವಾ ಯೇಸು ನನ್ನ ಜೀವ ಯೇಸು ನನ್ನ ಏಕೈಕ ದೇವಾ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿದ ನನ್ನ ಕಾಪಾಡಿದ ನನ್ನ ಏಕೈಕ ನಿಜ ದೇವಾ ಜಯಕಾರ ಮಾಡೋಣ ಯೇಸುವನ್ನ ಸ್ತುತಿ ಸ್ತೋತ್ರ ಹಾಡೋಣ ಯೇಸುವನ್ನ ಜಯಕಾರ ಮಾಡೋಣ ಯೇಸುವನ್ನ ಸ್ತುತಿ ಸ್ತೋತ್ರ ಹಾಡೋಣ ಯೇಸುವನ್ನ ಜಯಕಾರ ಮಾಡಿ ಸ್ತುತಿ ಸ್ತೋತ್ರ ಹಾಡಿ ಕೊಂಡಾಡುವ ನಾವು ಯೇಸುವನ್ನ ಜಯಕಾರ ಮಾಡಿ ಸ್ತುತಿ ಸ್ತೋತ್ರ ಹಾಡಿ ಕೊಂಡಾಡುವ ನಾವು ಯೇಸುವನ್ನ ಯೇಸು ನನ್ನ ದೇವ ಯೇಸು ನನ್ನ ಜೀವ
ಯೇಸು ನನ್ನ ಏಕೈಕ ದೇವ, ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿದ, ನನ್ನ ಕಾಪಾಡಿದ, ನನ್ನ ಏಕೈಕ ನಿಜ ದೇವ. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. आता पाठी वशा आणि किती आम्ही ऐकूया, मुखार ऐकूया. लोकान आपल्या आयदनांनी कमीर घालीन घातलेले पीठ भरले आणि ती वस्त्रांनी बांधून आपल्या खांदार घालून वेली. बेश्टे वसोंग ना वयताना खमीर घालिनातले ते पीठ घेतले, आयदाने घेतले, वस्त्रही घेतले आणि किती परत लुटले पळय. आम्ही ऐकूया. मैजेन फरमायल्ले प्रमाणे हा. इस्रायलितांनी केले. ताणी इजिप्तकारांकडचे भांगाराचे आणि रुपयाचे नग आणि त्यांची मुस्तैकी मागून हाडली. भांगारी घेतले, रुपये घेतले, मुस्तैकी घेतले, खाणे घेतले, किती सकाळ घेऊन येता हरेक त्याने घेतले. आणि मुखार सांगता सरस्परान इजिप्तकारांनी इस्रायलितांक अभिमानान लेखीशें केले. सर्वेस्परानं त्या इजिप्तकारांनी इस्रायलितांक मानानं लेखीशी ताणें केले म्हणून सांगता. मान दिशे केले तांकां एक तरेची भिरांत तांची ताणें घाले. आणि कितले वर्सां पळय तांणी तांचे लुटले पळय ते पुरा एका रातीन देवान तांकां पाटी दिल्ली. भांगर, रुपये आणि कितें वज्र मते कितें पळय आसा ते पुरा तांकां पाटी मेळ्ळे अशें देवान केले. ग्रेस्त जावन तांणी पाटी येयले भाव भयणीनो. कोणी पण देवाची ओळख नातलो, कितले धारण काळ जसं सैती मुजेर आशिर्वाद घाल, मुजे पासून माग म्हूण घेवन ताची परिस्थिती कशें बदलून सोडले पळय. पूण त्या वेळ पर्यंत आमी खालते जावनचे, विश्वासी रावचे चड गरजेचे भाव भयणीनो. त्या वेळ पर्यंत आमी राखून रावूंक जायची, देवाच्या दिसा खातीर आमी राखून रावूंक जायची. मुखार. आणि ताणी मागले सगळे इजिप्तकारांनी तांकां दिले. अशें इस्रायलितांनी इजिप्तकारांचे दन दिरवे लुटले. दन दिरवे लुटले म्हणून आसा. ऐकूया आमी 2 सॅम्युएल चॅप्टर 5 वर्सेस 1 to 5. सामुएलाचे दुसरे पुस्तक अवसर 5 आणि ओळ 1 ते 5 पर्यंत आमी ऐकूया. इस्रायलाच्यो सगळ्यो कुळयो हेब्रोनांत दाविदाशी आयल्यो आणि ताणी म्हळें, आमी तुज्याच हाडा मासाचे संपलेल्या दिसांनी साऊल आमचे रजवडकी चलयतलो तेन्ना तुवेंच इस्रायलितांक झुजाक आपोवन व्हेले आनी तांकां पाटी हाडले. आनी सरस्परान तुका म्हळें, तुंच म्हजे परजे इस्रायलाचो गवळी जातलोय, तुंच इस्रायलाचो फुडारी जातलोय. देखून इस्रायलाचे चोर मालगडे हेब्रोनांत दाविदाशी आयले. दावीद रायन हेब्रोनांत सरस्परा हुजीर तांचे कडेन एक करार केलो. हांगासर सगळे इस्रायल परजा, सगळे इस्रायल कुळयो दावीद राय सोदून घेवन येते आसात आनी आमचो राय जा म्हणून घेवन विनंती करते आसात. पूण हाचे पयले दावीद रायक तावूक आसले की ना तांचो राय जावचे खातीर साऊल 2 फावटी ताच्या हाताखाल तो येयल्लो वय मू. एका तलवारीन मारले जाल्यार तो मोर्न वेते आसलो आनी सगळे इस्रायल परजा हेजे सिंहासन, हेजे धनदिरवे पुरा ताचे जाते आसले. ताचे सत्यान ताणें पुरा आपणाचे कण घेत आसले. पूण दावीद राय कितलो देवा म्हाका विश्वासी रावलो पळय. म्हाका राय करता म्हाका कळीत असले, पण देवूच म्हाका राय करून दी. म्हज्या दुस्मनाक तोच नीत करून दिवन दी, ताचे म्हाकाच नीत करून घेवन दिवन दी. पूण हांव त्या अभिशक्तीचेर हात घालिना म्हणून सांगलें. पळय तेजें मन कितलें नितळ असलें पळय. ताजे थंय पवित्रत्व ना जाल्यार सावलो थंय पवित्रत्व सोडून गेला. पूण जाल्यारय पळय सांगते आसा त्या अभिशक्तीचेर हांव हात घालचो ना म्हणून गेलो. आनी ताजे एक बरेपणा खातीर देव ताका कशें आशिर्वादान भरता पळय. आनी केन्ना सावल राय तो मरण पावलो पळय तेन्ना ताणें शोक गीत थंय बरयलें. तितलो तो म्हळ्यार तितलो तो विश्वासी तो जावन, तितलो तो नितळ तो जावन आसलो. कोणा विशयान ते कांय वायट जावन ते कितें मेळ्ळें पण ताणें दवरून घेवंक ना. देखूनच ताणें ते कितें म्हणटा सिंहासन सजोवंक घेवन वेची गरज पडोवंक ना. बघा तेच लोकच थंय अशें येवन घेवन आमचे बसत तूं राय जा, आमचो धनी जाय म्हणून कशें तांणी ताका सोदून घेवन हेजी येशे देवान ताका केले पळय. देखून देवाक आमी विश्वासी रावंक जाय. कित्याक म्हळ्यार दावीद राय कळीत आसले. हो लोक इस्रायल लोक पहिले देवाचो लोक म्हणून ताका कळीत आसले. सावलाचो लोक किने, मुजो लोक किने, आनी कोणाचो लोक किने. हे इस्रायल लोक देवाचो लोक जावन आसा. आनी ताणें जबरदस्ती खंय म्हणी तांचो राय जाल्लो जाल्यार ह्या लोकांक तो एक गुलामा परी चलयची आसले. कित्याक म्हळ्यार लोकांक खुशी ना न्ही गी. आतां जायते एक राष्ट्र आनी एका राष्ट्राचे जायते व्हरता जाल्यार तो लोक गुलाम जावन ताजे फाटल्यान येता व्हरता. मोगान कोणी येनात वय मू. बदलाक तो राखून रावलो. देखूनच हेच लोक ताका पांय तळ्यार येवन घेवन आमचो राय जा म्हणून घेवन ताणें सांगाशे पण पडले पळय. मागीर ताणें गुलामपणान रावचे म्हणून गरज नासले. बगर मोगान ताणें रावंक ताका फावो जाले पळय. देखून देवाक आमी इतले विश्वासी रावंक जायचे. आनी इतलो विश्वासी की म्हळ्यार आमी देवाचे महिमा मुखार आमी कितेंच न्ही कांयच न्ही म्हणल्यार आमी जिवंक जायचे भाव भयण. केन्नाच आमकां महिमा जायची, आमचें मान, आमचें नांव हे केन्नाच आमच्या मतीन येवंक नजो. आमी ते इजायाच्या बुकांत आमी आयकता न्ही गी. आमी आयकूया इजायाचो बूक अवसर 6 आनी ओळ 1 आनी 2 कितें सांगता. आयजाया चॅप्टर 6 वर्स 1 to 2 कितें सांगता आमी आयकूया. उज्जिया रायाच्या मरणाच्या वर्सा
हांवें सरेस्पराक एक उंच शिवासनार बसलेलो पळयलो. ताच्या नेशनाच्या सोग्यान मंदीर भरिल्लें. ताचे वयर आसले सेराफीम, हांकां जण एकल्याक स फाकाटे आसले. थंयसर सेराफीम असले, तांकां स पाकाटे असले. दोन ताचे मुखामळ दांपूंक, दोन तांचे मुखामळ दांपूंक, दोन ताचे पाय दांपूंक, दोन तांचे पांय दांपूंक, आनी दोन उबोन वचोंक. दोन ताचे उबोवन वचोंक म्हण घेवन. ते एकामेका अशें म्हणटाले, हा. पवित्र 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 दळबारांचो सरेस्पर देव. पळया, आमचे अस्तित्व तुमकां कळीत आसा. आमी जावंक पुरो ह्या संवसाराक थोड्या काळा पयले आमी येयले, पूण सुरूतांनी आमी देवा सांगात आमी आसा म्हणजे देवाचे तरी सैती सांगता वैमू. आमी संवसार स्थापना जावचे आदींच कित्याक म्हळ्यार देवाचोच आत्मो आमचे थंय आसा, देवाचो श्वास आमचे थंय आसा म्हण घेवन आमकां सहज कळीत जाला. पाद्र ते कांता सांगता न्ही की ए आत्मा परमात्मा का एक अंश है, ए आत्मा परमात्मा का एक अंश है, संसार के हर आत्मा का एक वंश है, आत्मा परमात्मा का एक अंश है. आता देवाचोच आत्मो देवाचोच जीव आमचे थंय आसा वैमू. पूण साबार वर्सां तो न्ही आमी देवा सांगात आमी आसले, पूण तुमकां कितें आमी उडास आसा की आमी देवा सांगात आसले न्ही पुरा. कशें पळया ते एक आमकां उडासाचें सकतच नांव पळया. कशें आमी आवयच्या गर्भांत आसतना आमी आसले वय, आवयच्या गर्भांत आमी एका टायमार आसले, 8 म्हयने गे 9 म्हयने गे, थोड्यान वेगळी भायर येयल्ले आसात. पूण आमी आसले म्हणून कळीत आसा, पूण कितें आमी उडास आसा की आमकां म्हळ्यार कशें की म्हळ्यार ते आवय मुखार आसा पळय, आमचें अस्तित्व नातले बरी आमी आसल्या. आमचें अस्तित्व आसलें पूण आमीच कांय नातलेले बरी, आमी कितेंच न्हय म्हणले बरी आमी आसल्यो. त्याच प्रकार देवा समोर आमी तशेंच आसले भाव भयणीनो. देवाच्या महिमे मुखार आमचें अस्तित्व नातले बरी आमी एका काळार आमी आसल्यो. आमचें कांयच जालां ना, आमची खुशी ना, कांय ना, पुरा देवस पुरा जेजस म्हणले बरी आमी एका काळार आसले. त्या प्रमाणे आमी ह्या संवसारांत जिवंक जाय. आमी कितेंच न्हय, कांयच न्हय, पुरा देवाकच मान महिमा लाभजे म्हणूनच आमी जिवंक जायचे भाव भयणीनो. तशें आसल्यार मात्र देवाचें कितें आसा ते आदार घे, ताजे आशिर्वाद घे, ताजी कृपा घे, ताजे कितें योजन घे, ते पुरा आमचे थंय देवन येवन आनी ते हेरांक मेळ्ळे अशें देव करता. देखून ते परत आमी आयकुया, तिसरे वेळ आमी आयकुया ते कितें म्हणटले एकामेका. पवित्र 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 दळबारांचो सरेस्पर देव, दळबारांचो सरेस्पर देव, सगळो संसार भरला ताच्या वैभवान. सगळो संसार भरला ताच्या वैभवान. तशें देवाक केवळ देवाक मात्र महिमा वचूंक जायची. आमचे मुख म्हणलें, आमचे हात न्हय, आमचे पांय न्हय, आमचें कितेंच न्हय म्हणल्यार आमी जिवंक जायची. देखून निमाणें एक उतर सुरू आयकलें, परत आमी आयकुया. तेसलोनिकाक बरयलें पयलें पत्र 5 आनी 26. फर्स्ट तेसलोनिका चॅप्टर 5 वर्स 24 कितें सांगता. जाणें तुमकां आपोवणें दिला तो सदांच विश्वासी, तशें आसता हें तो करतलोच. हे तो करतलोच म्हणटा देवाचें उतर. त्याच देवाचेर आमी संपूर्ण भावार्थ भरोसो आमी सदांच आमी दवरया. आमी केदींच ताका अविश्वासी जावचें नाका, केदींच ताजे तान पयस वयचें नाका, आनी केदींच आमचें खालतेपण सोंसणें आमी सांडचें नाका. अखेर पर्यंत भावार्थान आमी थीर रावया आनी देवाचो कितें आदार आसा, कितें योजना आसा ताका खालती मन घालूंक आमी फुडें सरया. सरेस्पर देव आमकां आदार दिवं दी म्हणून हांव मागतां. बापाचें, पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें नांवान आमीन.